कुवेतच्या कोंकणी परजेक विजय डिक्सन प्रणाम नमस्कार. आवाज पावाना नमस्कार सोमेस्ता कशी आसात सगळा बघाचे न्हू भोव अपुरबायन झरीच्या उदका तेंबांनी इंदा माडा खुब्यांनी खेळून आसा आमगेली माती आनी लाखो लाखाची राणी कोंकणी रक्ता खणांनी फुलोवन आसा आमची संस्कृती. वय मोगाचे न्हू आमची संस्कृती म्हणटा आसतना आमची कला आमची मनशां आमचें जिवीत भोव अपुरबायेन आमी उंचल्या मट्टाक उबा रावंक सदांच आमी प्रयत्न येता. तशें आसतना 1988 ह्या कुवेटच्या मातीर प्रारंभ जाल्लें अपुरबायेचें संस्थो म्हूण सांगल्यार तें जावन आसा कुवेट कॅनरा वेलफेअर एसोसिएशन म्हणजे KCWA. आनी मोगाचे न्हू 30 आनी 5 वर्सां संपोवन 30 आनी 16 वर्साक पांय दवरता आसतना हे संस्थो केवल एक संस्थो मात्र जावन ना बगार दुबळ्या दकट्यांच्या शिकपाक आदार जावन जायते कार्य हांगासर आयोजन कर यशस्वी रितीन थंयसर संपोवन आज सगळ्यांक ह्युमॅनिटी अँड डेव्हलपमेंट म्हणजे मानवीय उदरगतीक अपुरबायेचो संस्थो जावन उबो जाला. तर मोगाचे न्हू आमी सुमेस्तांनी एक घट्ट दोन ताळयांचो आवाज दिवचे KCWA. Come on, ताळयांचो आवाज येवं दे. वय मोगाचे न्हू KCWA म्हणटा आसतना आमकां आमचो मायगांव बेगीन उडास येता. कित्याक म्हूण सांगल्यार हांगासर आमची मनशां आमची संस्कृती केदाळे उंच उबारता आनी राखून रावली ती घडीत आज हांगासर येवन पावला. तुमकां गोत आसूंक पुरो स्पर्श 25 स्पर्श 2025 हांगासर चालू जाते आसा. आनी स्पर्श 25 म्हणटा आसतना गायन पदां थंयसर नास आनी नाटकुळो आनी सकळ रितीचे कार्य हांगासर चलतलें. मात्र मनोरंजन न्हय ताच्या सवें हाच्या मुखांत कितें आयवज थंयसर येता. करुणामय आश्रम म्हणल्यार गरजेवंताक पावचे एक व्हडलो इशारो तांणी दवरलो आसा. तशें आसतना मोगाचे न्हू हांगासर जमलेल्या तुमकां सुमेस्तांक KCWA present करच्या स्पर्श 25 मोगाचो आनी मानाचो येवकार मागता. तर घट्ट दोन ताळयांचो आवाज दियांगी. तर कार्य सुरवात करच्या की पयले आका एक बरें करना आमी काउंट डावन दिल्यार बरें जाता. Are we all excited to begin this? पावाना आवाज मोगाचे न्हू I want everybody come on सगळं आमी तयार आसा न्ही? Right, so let's begin the countdown from 10 to 1. Let's begin Sparsh 25. Say 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Welcome for Sparsh 2025 presented by बरें मोगाचे न्हू आयच्या ह्या अपुरबायेच्या कार्याक आमच्या समें येदोळूच मानाचे सैरे येवन पावल्यात आनी खंडीत जावन ह्या कार्याक उक्तवण तांच्या सवें जावंक आसतलें. परत एक पटी मोगाचे न्हू सुमेस्तांक स्पर्श 25 स्पर्श 25 ह्या कार्याक मोगाचो येवकार मागते. हांगासर फुडें मानाच्या सैऱ्यांक ह्या वेदीक आमी येवकार मागतले. पयल्यान पयलें आमच्या सवें आज मुखेल सैरे जावन the chief guest for this wonderful occasion, that is Father Prashant Martha SJ आमचे सवें आसात. तांकां उलो दिता आमचे मानाचे प्रेसिडेंट जावन आसचे मानेस्त नवीन वलेरियन मस्करीनस वेदीक मोगान आपोवन हाडच्याक एक घट्ट दोन ताळयांचो आवाज दिया मोगाचे न्हू. तशेंच KCWA हाचे आत्मीक डिरेक्टर जावन आसचे फादर आविल रोजारियो आमचे सवें आसात. हांकां मानेस्त अरुण जॉसी डिसोजा वायस प्रेसिडेंट KCWA देखून वेदीक आपोवन हाडचे म्हूण हांव विनंती करता. एक घट्ट दोन ताळयांचो आवाज हांकांय आमी दिवचे मोगाचे न्हू. तशेंच आमचे सवें येदोळूच कार्मेल सहजल्ले थंयसर धर्मभयण्यो येवन पावल्यात आनी हांकां आमचे सवें मोगाचो येवकार मागून ह्या वेदीक आपोवन हाडच्याक जराल कार्यदर्शी जावन आसा मानेस्तीन रिना रेगो तांकां ह्या वेदीक आपोवन हाडच्याक विनंती करता. घट्ट दोन ताळयांचो आवाज तांकां दिवचे मोगाचे न्हू. ताळयांचो आवाज पावना घट्ट दिया मोगाचे न्हू. बाय. तशेंच co-sponsored by Khalil Bhagwan Partners, Mr. and Mrs. Carol and Maria Matthias आमचे सुमे आसात. आनी तशेंच फेडरल बँक डायमंड स्पॉन्सर जावन आसात मिस्टर संजय मेनन अर्जुन KR. हांकांय आमचे मनाचे सैऱ्यांक ह्या वेदीक मोगान आपोवन हाडच्याक हांव विनंती करता. आमचे कमिटीचे संदे थंयसर आसात. वय मोगाचो येवकार एक घट्ट दोन ताळयांचो आवाज दिवचे. Warm welcome to all the esteemed dignitaries. एक घट्ट दोन ताळयांचो आवाज ह्या सुमेस्त मनाच्या सैऱ्यांक. आनी आतां हांव उलो दिता मोगाचे न्हू फुल म्हणजे आमच्या गांवाक आमी गेले जाल्यार आमच्या कोंकणी संस्कृतींत खंयच्याय कार्यान पान पडू दाग दितात, घरा येता आसतना गोडशें दितात आनी आमच्या घरा आयिल्ल्यांक मोगाचो सवकार आमी दिवचे, सत्कार आमी दिवचे, आमची संस्कृती. तशें आसतना जमलेल्या सुमेस्त मनाच्या सैऱ्यांक मोगान फुलांचो तुरो हांगासर आमी दितल्या. आमचो मनाचे अध्यक्ष जावन आसात मानेस्त नवीन वलेरियन मास्करेनस उलो दिता सुमेस्त सैऱ्यांक फुलांचो मान दिवन येवकार दिवच्या. गट्ट दोन ताळी येवन आवाज आमी सुमेस्तांनी दिवचे मोगाचें. याजक बापांक फादर प्रशांत मार्ता एस जे तुमकां मोगाचो येवकार. तशेंच आत्मीक डिरेक्टर फादर आविल रोजारियो तुमकांय मोगाचो येवकार. दरीम भयणी आमचे सुमे आसात तुमकांय मोगाचो येवकार. आनी तशेंच आमचे सुमे सक्कड प्रायोजक आसात तुमकांय मोगाचो येवकार. फुलांचो थंयसर बुक्को सोबीत आसा, तुमच्या हातांचो ताळयांचो आवाज जाल्यार जाल्यार सोबाय आनीक दोडतो जातली मोगाचें नांव. परत एक पटी हांगासर आसच्या मोगाच्या सैरांक मोगाचो आनी मानाचो येवकार फुलांचो तुरो ते दिवन जाला. आनी मोगाचें नांव खंडीत जावन आमच्या संस्कृतींत दिवो म्हणचो कितें आसा त्यागाचो संकेत म्हूण आमी सांगता. दिवो ताकाच ते करगून संवसाराक उजवाड दिता खंय. देखून आयचें हें स्पर्श 25 कितें आसा केवल मनोरंजन मात्र न्ही, एक अपुरबायेचें दिशा काणयेन उबें जावन आसा. देखून हांव उलो दिता सक्कड मानाचे सैरे आमचे KCW प्रधान कार्यदर्शी सगळ्यांसो मेळून हांगासर दिवो पेटोवच्या मुखान कार्याक उक्तावण दिवच्याक हांव विनंती करता. आमचे अध्यक्ष तांकां सुमेस्तांक हांगासर फुडें आपोवन हाडच्याक हांव विनंती करता. देखून मानाच्या सैऱ्यांनी हांगासर दिवो पेटोवच्याक तुमचो सांगातपण दिवचें. मगो दिवो हांगासर आमी पेटोवन आयचें हें स्पर्श KCWA Kuwait थंयसर कुवेटच्या ह्या अपुरबायेच्या मातयेंत आमची संस्कृती उबोवन येवचें तसलें कार्य स्पर्श 25 उक्तावण जाते आसा. एक गट्ट दोन ताळयांचो आवाज आमी सुमेस्तांनी दिवचे मोगाचें नांव. जे कितें दिवो थंयसर पेटते आसा आनी प्रकाश दिते आसा. तशेंच मुखल्या पावणांत KCW करचे सक्कड कार्य यशस्वी तरान येवंदी दी आनी आमकां आमच्या संस्कृतीक आमच्या कोंकणी क्रिस्तांवांक भोव अपुरबायचे यशस्वी बरीच सांगात दिवंदी दी म्हूण आमी मागचें. देखून मोगाचें न्हू ताळयांच्या आवाजान हे कार्याक आमी भोव अपुरबायचें उक्तावण दिवच्याक विनंती करता. Can we have round of applause ladies and gentlemen, come on. मोगाचें ताळयांचो आवाज आमी सुमेस्तान दियांगी. दिवसो ओ संकेत कितें आसा ओ दिवो काली वेदीर मात हांगासर सोंपते ना, आमच्या काळजांनी आमच्या मोतयेंनी आमच्या हर एका घरांनी आनी गांवांत वस्ती करच्या आमच्या कुटुंबाच्या एक सुमेस्तांच्या मोगा खातीर ओ दिवो हांगासर जावन आसा. परत एक पटी वेदीर सोपच्या सुमेस्त मानाच्या सैऱ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. Thank you so much for this lovely lovely moment over here. गट्टे दोन ताळी घेवन आवाजान उलो दिता सुमेस्तांनी तुमची मुखली बसका काणयोच्याक विनंती करता. Requesting the committee people to escort all the dignitaries to the right front seats over there. देखून तुमची तुमची मानाची बसका काणयोची कार्य तुमी कार्याची सोबाय तुमी हांगासर सेवच्याक विनंती करता. मोगाचें परत एक पटी हांगासर जमलेल्या सुमेस्त आमच्या कोंकणी परजेक स्पर्श 25 ह्या कार्याक मोगासो आनी मानासो येवकार. मोगाचें केदळोचो सांगल्ले प्रमाणे कार्य अपुरबायेन सुरवात जाल्या आनी हें कार्य यशस्वी जायचें जाल्यार तुमचोय सांगात घट्ट मापान जाय. देखून ह्या कार्याक येदोळसो हांगासर वेळार जमलेल्या तुमकां आनी मानाच्या सैऱ्यांक गोडशा उतरांनी येवकार मागोवंक हांगासर आयतो आसा KCWA हाचे मानाचे अध्यक्ष जावन आसात आनी सक्कड कार्यांनी तांचो सांगातपण दिते आसात. हस्कुरा तोंडाचे आनी आमकां अभिमानाचे the one and only the president of KCWA, that is Mr. Naveen Valerian Mascarenhas आतां मुखार येतले जमलेल्या सुमेस्तांक येवकाराची दोन उतरां उलोवच्याक to propose welcome to each and every one. एक गट्ट दोन ताळी येवन आवाज दिवचे मोगाच्या अध्यक्षाक. देव बरी सांज मागता जमलेल्या तुमकां समेस्तांक. दीस साबार उद्योग पुरो मनशाच्या जिवनांत तातूंत ससनाक उडास उरचे थोडे मात्र त्याच परी आयचो हो दीस केसीडब्ल्यूच्या चारित्रेंत हो दीस ह्या ही सांज एक यादगार जावन उरत्याक तुमकां तुमकां सोमेस्तांक आज एक साक्ष जातली. आमच्या ह्या कार्याक आमचे मानाचे तशेंच गणाचे सैरे आजार आसून तांणी आमच्या ह्या कार्याक चडीत रंग भरला, संभ्रम चडयला आनी केसीडब्ल्यूच्या संतोशांत हांडो उठयला. तशें आसता हांव तांकां स्वागत करूंक भोव चड संतोश आनी अभिमान पावता. आयच्या ह्या कार्याक मुखेल सैरे जावन हजर आसात बाप प्रशांत मारता. हांव सा लुवीस कॉलेजीन शिकोवन आसतना ते म्हजे प्रिंसिपाल तशेंच शिक्षक जावन आशिल्ले. तांची शिस्त आनी तांची शिकवण म्हाका म्हज्या जिवितांत जायती कुमो करूंक पावल्या. याजाक जावन आसून जेजूच्या मेटान चलोवन सांगाताच ते एक कोंकणी, कन्नड आनी इंग्लीश भाशेंत साहित्यकार जावन आसात. आयले वार तांकां सुमार प्रशस्ती लाभल्यात. तांचो प्रमुख जावन आसा कर्नाटका राज्योत्सवा प्रशस्ती. तशेंच तांणी कोंकणींत आनी कन्नडांत साबार पुस्तकां बरयल्यांत. आमच्या ह्या इन्विटेशनाक पाळो दिवन हांगा आज हांगासर येवन पावल्यात तांकां हांव केसीडब्ल्यूच्या तर्फेन मानाचो आनी गणाचो येवकार मागता. तशेंच आमचे सांगात आसात केसीडब्ल्यूचे आत्मीक देवतर बाप फादर आवेल रोजारियो, तांकांय हांव मानाचो स्वागत म्हणटा. विजय डिक्सन हे नांव आयकतना आमकां एक जगलाने मारल्या बरी जाता. वय मोगाच्या न्हू विजय डिक्सन एक नांवाडदीक एमसी मात्र न्ही, तो एक डान्स शेतांत आनी मॉडेलिंग शेतांत देशभर नांव गेल्लो मनीस आनी सोशल मिडियाचेर वळोन आसचे आयच्या काळाचे एक जोरदार ल्हार म्हळ्यार सूख जावची ना. ते आमचे सांगाता आसात तांकां हांव मोगाचो स्वागत म्हणटा. तशेंच आमचे संगी आसात कार्मेल धन भयण्यो, तांकां हांव मोगाचो येवकार मागता आनी स्वागत म्हणटा. हांव स्वागत म्हणटा सर संघ संस्थेच्या अध्यक्षांक आनी तांच्या हुद्देदारांक आज हांगासर आयिल्ल्यांक तांकां हांव मोगाचो स्वागत म्हणटा. हांव स्वागत म्हणटा आमच्या ह्या कार्याक पोशक जावन रावल्ल्या सर्व पोशकांचो. तांचो आदार ना जाल्यार येदे व्हडलें एक कार्य करूंक आमकां बारीक कश्ट मारतात, तांकांय हांव मोगाचो स्वागत म्हणटा. हांव स्वागत करूंक वट्टो संतोश पावता आमच्या केसीडब्ल्यू कमिटी सांज्यांचो, तांच्या कुटुंबादारांचो. आमकां सहकार दिवन आमचो तांचो पाठिंबो ना जाल्यार आमकां येदे व्हडलें कार्य मुंदासर व्हरूंक की मुस्त बोंग जाता आसलें, तांकांय हांव मानाचो स्वागत म्हणटा. निमाणें जावन हांगासर ह्या कार्याक येवन आमकां पाठिंबो दिल्ल्या तुमकां सर्वांक हांव मोगाचो स्वागत म्हणटा आनी सर्वांक तुमकां स्वागत सुस्वागत. देव बरें करूं. देव बरें करूं. भोव वापुरबायच्या गोडशा उतरांनी सुमेस्तांक मोगाचें स्वागत दिल्या. आमचे मानाचे अध्यक्ष जावन आसचे KCWचे ते जावन आसात मानेस्त नवीन वलेरियन मास्करेनस. तुमकांय मोगासो आनी मानासो येवकार. एक घट्ट दोन ताळयो आवाज दिया मोगाचे न्हू. Thank you. देव बरें. बरें मोगाचे न्हू, स्पर्श 25 भोव गद्दाळ्यान जाते आसा आनी ह्या संदर्भार KCWA खंडीत जावन ह्या स्पर्श मुखांत्र जायते एक दिशा ती दवरून आसात आनी ह्या संदर्भात सुविनियर हांगासर रिलीज जावंक आसतलें. हांव उलो दिता हांगासर आमचे सर्व KCWA serve management committee देखून बेगीनच तुमी वेदी वयर येवच्याक. I want all the MCs, that is the management committee on the stage. तशेंच ह्या वेदीक हांव उलो दिता आमचे अध्यक्ष जावन आसात मानेस्त नवीन हांगासर मानाच्या सैरांक ते जावन आसात the chief guest father Prashant Marta हांकां, तशेंच spiritual director father Avil Rosario हांकां देखून वेदी वयर मोगान तुमी आपोवन हाडच्याक विनंती करता. देखून मानाचे सैरे आनी सक्कड मॅनेजमेंट कमिटी देखून वेदी वयर येवचें. ताळयोंचो आवाज दिया मोगाचे न्हू. KCWA हाचे सक्कड मॅनेजमेंटाचे संदे हांगासर आमचे सुमे आसात. मोगाचे न्हू, तुमी पळोवन वचूंक पुरो आमच्या गांवाक गेले जाल्यार ह्या खंयच्या कार्यांत आमी पळयल्ले जाल्यार एका घरांत कार्य जाताना घरची संतोशान आसतात काय. आज घरची मात्र न्ही, सकड कुवेट संतोशान आसा न्ही. KCWचे संदे कोर टीम खाले म्हणटा, मॅनेजमेंट टीम कितें म्हणटा हांगासर आसा. तांकां घट्ट दोन ताळी आवाज आमी दिया. कमॉन, तांच्या तोंडार हांसो पळय आज खंडीत जावन खुशेन ती आसात. तुमकां मोगान हांगासर पळोवच्याक आनी ह्या संदर्भार भोव अभिमानान हांगासर आमी आतां सुविनियर रिलीज करतले. I want the souvenir team also to be ready. हांगासर देखून तुमी फुडें हाडच्याक हांव विनंती करता. थंयसर सुविनियर टीम मुखार येवचें आनी थंयसर आमचे मुखेल सेरे जावन आसात आज राज्योत्सव पुरस्कार जावन आशिल्ले फादर प्रशांत मार्ता SJ आमचे सगळे आसात. तांच्या अमृत हातांनी ते सुविनियर आतां आमी रिलीज करतले. हांव KCWA अचे हांगासर भोव अपुरबायेचे सुविनियर कितें आसा हांगा रिलीज जातले. तुमचो ताळयोचो आवाज आसा जाल्यार संभ्रम दवरतो दिसता मोगाचे न्हू. कमॉन बाय. आनी सगळ्यांक थंयसर एक कॉपी थंयसर मेळटले. सोमेस्ताक वांछाक हांव विनंती करता. मोगाचे न्हू, ताळयोचो आवाज आमी भरपूर दिवया. आनी म्हाका गोत आसा आमची कोंकणी क्रिस्तांवां कला ह्या अशिल्ले संगत जाता आसतना ताळयोचो आवाज केदाळय दोडतो दितात. So I want everybody, come on, येवं दी ताळयोचो आवाज. Kuwait Canara welfare association KCWA souvenir हांगासर रिलीज जाला. भोव अभिमानान हांगासर ते रिलीज केल्यात. घट्ट दोन ताळयोचो आवाज दिवचे. देव बरें करूं. तशेंच हांगासरच तुमचो सांगात दिवचें. मोगाचे न्हू, स्पर्श 25 स्पर्श 25 म्हण आमी सगळ्या कडेन आयकून आसा आनी हांव चिंता हे नांव दवरिचें जाल्यार मस्त मिनत काडल्यात आमचे KCWचे. आनी एक कार्य इतलें व्हडलें दबाजी कार्य जाता म्हणटा आसतना नांव खंयचें कशें दवरचें म्हूण व्हडलें क्वेश्चन मार्क आयिल्लें. आनी त्या वेळार आमचे KCWच्यानी एक स्पर्धो दवरलो. पळया कितले एक तांचे क्रिएटीव मायंड पळया, नांवूय मेळाचें जाल्यार तितलें तांणी काम सोदलां न्ही. तशें आसतना एक ईमेला मुखांतर नांव सजेस्ट करचें तांणी थंयसर कॉम्पिटिशन दवरलें आनी हांव चिंता मोर दॅन 80+ सजेशन जायिल्लें नांवाचें. तंतू जावन आसलें विंचून काडिल्लें स्पर्श आनी ताका टॅग लायन पावलां सेवेथें. आनी हें नांव सजेस्ट केल्लें कोण गोता आसा की तुमकां? ते जावन आसात मानेस्त रियान लोबो. खंय आसात? मुखार या, मुखार या. येस, मोदें येवचें आनी आमचे प्रेसिडेंट आसात तांच्या हातांत मोगाचे काणीक थंयसर तुमी स्विकार करचें. मानेस्त रियान लोबो हाका घट्ट दोन थाळी येवन आवाज दिया. स्पर्श 25 पावलां सेवेथें म्हणलें नांव सजेस्ट केल्लें जावन आसात मानेस्त रियान लोबो. कंग्रॅच्युलेशन्स, देव बरें करूं. Thank you. फुडें मोगाचे न्हू, येदोळच तुमकां सांगले प्रमाणे आमच्या गांवांत आनी परगांवांत कार्य करचें म्हणटना ते व्हडलें मट्टाचें एक काय म्हणटात एडवेंचरस म्हणटा, एक साधन म्हणटा. आनी हें कार्य यशस्वी जायचें जाल्यार धन कितें आसा, ऐवज कितें आसा ते गरजेचें. तशें आसतना मस्त जाणांनी स्पॉन्सर सोदूंक दोर्तो मेहनत काडला. कोणायचे थंयसर मिनत वयर सकयल म्हणना पूण इल्लें सडीत मिनत काडून हायेस्ट स्पॉन्सर कलेक्शन केल्ल्यांक हांगासर मोगाची आनी एक मान बगोवंक आशेतला. देखून हांगासर हांव नांव आपयता आसतना देखून त्या कमिटीचे कोण आसात देखून तुमी मुखार येवचें. पयल्यान पयलें highest sponsor collected that is platinum स्पॉन्सर्साक सांगात दिल्ले मानेस आल्बन डिसोजा कामा निमती ते हांगासर उपस्थित नात म्हूण हांव चिंता, पूण तांच्या अनुपस्थितींत तांकां गट्ट दोन ताळी घेवन आवाज दिया. Thank you so much to mister Alban D'Souza for the tremendous job. Also gold स्पॉन्सर्साक सहकार दिल्ले जावन आसात मिसेस मेबल अंद्रादे. देखून तुमी मुखार येवचें आनी थंयसर आमच्या प्रेसिडेंटाच्या हातात हांव मोगाचो एक तुरो काडून घेवच्याक हांव विनंती करता. येस, हांगासर मेबल बायक गट्ट दोन ताळी आवाज या हसकुरा तोंडाची ती आनी सांगात दिल्या. देव बरें करूं. Mister Arun D'Souza help towards the co sponsors, mister Prakash Gonsalves towards to the co sponsor, Mrs Veena Serrao towards to diamond sponsor, and definitely ह्या 5 जाणां देखून तुमी मुखार येवचें. नांवां पयल्या सगळ्यांक एक गट्ट दोन ताळी येवन आवाज दिया मगच न्हू. हायेस्ट स्पॉन्सर कलेक्ट करूंक तांचो सांगात हांगासर ते दिल्ले आसात. मानेस आल्बन डिसोजा, मानेस मेबल अंद्रादे, मानेस अरुण डिसोजा, मानेस प्रकाश गोन्साल्वेस, मानेस वीना सेरावो आनी आमचे मोगाचे प्रेसिडेंट मानेस नवीन मस्करीन. तांकां ताळी येवन आवाज दिया आमी. वय, कित्याक म्हळ्यार केदाळाय म्हणटात leader should be always into the work sector. So he is a best example for that. Congratulation तुमकां सुमेस्तांक. देव बरें करूं. देखून तुमची बसका काणी या. Thank you so much. एक ताळी येवन आवाज दिया मोगाचे न्हू सगळ्यांनी मेळोन. देव बरें करूं तुमच्या सांगातपणाक. हांगासर हांव फुडें आपोवंक आशेता आमचे सुवे येदोळूच मानाचे सैरे येवन पावल्यात आनी आज मुखेल सैरे जावन आसात फादर प्रशांत माटा एस जे आनी तशेंच आमचे KCW चे आत्मीक डिरेक्टर जावन आसात फादर आविल रोजारियो. हांकां आमचे प्रेसिडेंट, जनरल सेक्रेटरी आनी तशेंच वायस प्रेसिडेंट दायकन वेदी वयर मुखार आपोवन हाडचे म्हूण विनंती करता. Requesting the chief guest and also the spiritual director kindly come on to the main stage over here. एक गट्ट दोन ताळी घेवन आवाज दिया मोगाचे न्हू हांगासर सगळ्यांनी मेळोन. वय, आनी मोगाचे न्हू आमची कोंकणी भाशा, कोंकणी संस्कृती, कोंकणी माती आनी कोंकणी परजेक आमकां सांगात दिवंक कुवैट कोंकणी परजेक सांगात दिवंक ह्या KCW चे आत्मीक डिरेक्टर जावन आसात फादर आविल रोजारियो. कितेंय जावं दी, सकड कार्यांत आमकां तांचो भरपूर सहकार केदाळान तांणी दिते आसात आनी मुखारी दितले म्हणल्यार अभिमान आमकां आसा. हे गट्ट दोन ताळी घेवन आवाज याजक बापांक दिवचे. आनी ह्या संदर्भार इतल्या उंचल्या मट्टाचें कार्य जाता आसतना ह्या कार्य उद्देशून एक दोन उतरां तुमी उलोवच्याक विनंती करता. बाप आविल रोजारियो तुमचे लागीं. जे कितें तुमी म्हज्या ल्हाना भावान केलें तेंच तुमी म्हाका केलें. देव बरी सांस दिवन तुमकां समेस्तांक. मोगाळ भाव भयणीनो, 1988 तावन हें KCW आपलें धाकटुलीं पावलां काडून आज तें पावलां, आज तें पावलां सेवेते. ह्या धाकटुल्या पावलां काडूंक कुमक आदार जाल्लो कोण जावन आसा तोच देव बाप. आनी कुमक केल्ली कोण जावन आसात तुमी मोगाळ कुवैट घरां. हाताक हात दवरून ह्या पावलां थंय धाकटुलीं पावलां काडून आज तें पावलां सेवताय. हर एकल्याच्या जिवितांक तें स्पर्श जावंक पावलां, आपडूंक पावलां, तांचें जिवीत बदलूंक तें पावलां. ह्या KCW क हांव सदांच आभारी जावन आसा आनी बरें मागता तसो देव तुमकां आशिर्वादांनी बरोवणी आनी सकळ सकळ कुवेटकारांक आनी सकळ तुमच्या कुटुंबाक आशिर्वादांनी बरोवन मागता. देव बरें करूं. God bless you all. देव बरें करूं. बाप आविल रोजारियो तुमच्या निदर्शक उतरांक आनी खंडीत जावन तें उतर सदांच आमकां केवल उतर जावन मात्र उरचें ना, बगार आमकां एक शक्त जावन सांगात दितले म्हणून आमी आशेतले. आमी गट्ट दोन ताळी येवन आवाज दिया म्हाका. बरें, येदोळस सांगल्ल्या प्रमाणे आयचे हे स्पर्श 25 स्पर्श 2025 ह्या उंचल्या मट्टाक यशस्वी तरान सदर जाते आसा म्हळ्यार हाका धन सहकार दिवन सहकार दिल्ले स्पॉन्सर्स आमकां भोव भोव गरजेक पावल्ले जावन आसात. तर ह्या संदर्भार ह्या सुमेस्त मोगाच्या प्रायोजकांक हांगासर आमी मोगान तांकां फेलिसिटेट करूंक एक सन्मान मान बगोवंक आमी आशेतल्या. देखून हांगासर हांव मुखार आपयत आसतना दयेकन तुमी ह्या मुखल्या वेदीक येवन मोगाची एक काणीक तुमी स्विकार करच्याक विनंती करता. पयल्यान पयलें मोगाचे न्हू स्पर्श 25 ह्या कार्याक को स्पॉन्सर्स जावन आसात आमच्या सुवें तांकां हांगासर हांव पयल्यान पयलें हांगासर फुडें आपयतलो. The co-sponsor for the Sparsh 25, the first one that is Caesar's Restaurant, Mr. Rolf D'Souza and Mrs. of Lawrence D'Souza. एक गट्ट दोन ताळी घेवन आवाज दिवचे देखून तुमी वेदीवर येवच्याक विनंती करता. मोगाच्यान एक ताळी घेवन आवाज दिया. Caesar's Restaurant co-sponsors for this Sparsh 25, Mr. Rolf D'Souza and Mrs. of Lawrence D'Souza आमचे सुमे आसात तिका एक गट्ट दोन ताळी घेवन आवाज दिया मोगाच्यान. ह्या स्पर्श 25 कार्याक तांणी उंचल्या मट्ट्याक सांगात दिला, तिचे बेसांव तिणें हांगासर दिला, देखून तिका हांव उलो दिता मोगाची काणीक हांगासर अर्पुच्याक. आमचे अध्यक्ष आसात आनी हांगासर आमचे सगळे सैरे आसात तांच्या उपस्थितीर थंयसर आमी तिका मान बागयते आसा. एक गट्ट दोन ताळयो आवाज दिया. Co sponsored by them. Also Oriental Restaurant co sponsors that is mister Satish Chandra Shetty. एक गट्ट दोन ताळयो आवाज दिवचे. Oriental Restaurant, that's the co-sponsors for our show, Mr. Satish Chandra Shetty. Also, the co-sponsored by Dalian International, the company for fire and safety, Mr. Prashant Ferravo. Taliyon आवाज दिया. एक दोन तालियों आवाज दिवचे. That is Dalian International Company for Fire and Safety, co-sponsors. That is Mr. Prashant Ferravo. एक गट्ट दोन ताळयो आवाज दिवचे मानेस्त प्रशांत फेरावो हांका एक क्रियाळ संदेते जावन आसात. Thank you so much. Also co sponsors for Sparsh 25, that is Royal Tech, mister Stany Sanctus. We have Mr. Stany Sanctus on the stage, please. देखून तांचे representative हांगासर आसात जाल्यार तुमी मुखार येवयेत. Royal Tech, thank you so much. तशेंच हांगासर हांगाच रावचें सकड को स्पॉन्सर्स आनी हांगाच रावच्याक विनंती करता. तशेंच co sponsors by TEC Engineering, mister Clifford Crasta. We have mister Clifford Crasta, please. देखून वेदी वयर येवचें. हे समेस्त को स्पॉन्सर्सांक काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. हांगासर आसात येते आसात. एक ताळी घेवन आवाज दिया मोगाचें नांव. The Sparsh 25, co-sponsored by Caesar's Restaurant, Oriental Restaurant, Dalian International, Royal Tech and TEC Engineering. We have Mr. Clifford Crasta with us. Can we have a huge round of applause to Mr. Clifford Crasta? देव बरें करून तुमच्या सांगातपणाक आनी एक तस्वीर काडच्याक तुमी समेस्तांनी हांगासर सांगात दिवचें. Can we have a picture of all the co-sponsors over here? ताळी घेवन आवाज दिया मोगाची न्हू. सहा प्रायोजक केल्ली जावन आसात. मोगाची मानाची सैरे तुमकां काळजांत KCW तर्फेन देव बरें करूं. Thank you so much. Kindly be seated. देव बरें करूं. मॅडम दयकन बसचें. देव बरें करूं मानेस्त क्लिफर्ड तुमकां. Thank you so much. फुडें हांगासर मोगाचे न्हू ह्या कार्याक सिल्वर स्पॉन्सर जावन आसात. The silver sponsor is gone by towards to Square Yards and Mr. Gobind Raj Singh Rizam with us. Can we have a huge round of applause to Mr. Gobind Raj Singh Rizam, who's sponsored as a silver sponsor over here, that is by the Square Yards. We're gonna appreciate your lovely deeds towards to this lovely moment. Thank you so much for your presence. Thank you so much for your tremendous support for KCWA Sparsh 25. Well, I love to acknowledge this lovely personality. Sir, it says great people are not different. I repeat, great people are not different. They do the things in a very different way. And I, of course, we all are witnessing here. Square Yards is one of them, and you are the perfect example. And definitely, we're gonna listen to a few words from you. Over to you, sir. First of all, a very good evening, everyone. I would like to thank KCWA, Mr. Naveen, for having Square Yards on board. It's a lovely evening. Square Yards is the largest prop tech of India. Your like my advertisement is on your souvenirs. We have your numbers. So I would love all to contact us if there is any requirement for the property or any investment plans. We got to give you the best deals. And there are various attractive payment plans as well. Thank you so much. And thank you, KCWA, once again for hosting us. Thank you. It's our pleasure to have you on board, sir. Thank you so much for your wonderful presence over here and the support. Moving on for the gold sponsor, that is sponsored by Reliance Technical Company, Mr. and Mrs. Joe and Priscilla Pereira. हांका दोगांकी मोगाचे आमचे गोल्ड स्पॉन्सर्स ते जावन आसात आनी तांकांय मोगाची उगडासाची काणीक आमी दिवंक आशिल्ल्या. गट्ट दोन ताळी येवन आवाज हांगासर दिया. मानेस्त आनी मानेस्तीन जो आनी प्रेसिल्ला पेरेरा विथ अस. ताळयांचो आवाज दिवचे अपुरबायेचे हांगासर प्रायोजक ते जावन आसात, आमकां गोल्ड स्पॉन्सर्स ते जावन आसात. And that is by Mr. and Mrs. Joe and Priscilla Pereira. Thank you so much for your lovely support towards to Sparsh 25 organized by KCWA. Thank you so much. We are moving on for the platinum sponsors. The platinum sponsors done by Steel United Factory. That is Mr. Prakash Gonzalez. गट्टे दोन थाळी येवन आवाज दिवचे मानेस्त प्रकाश गोन्झाल्वेस हांका हस्कुरा तोंडाचे केसीडब्ल्यू के क्रियाळ संदे आनी आमकां सांगात दिवचे. तांकां एक मोगाचे काणीक हांगासर आमी दिवंक आशिता. Can we have a huge round of applause to Mr. Prakash Gonzalez? Thank you so much for your wonderful deed. देव बरें करूं मानेस्त प्रकाश गोन्झाल्वेस तुमकां. आनी आखरेक मोगाचे न्हू डायमंड स्पॉन्सर्स आमकां भोव उंचल्या मट्टान सांगात दिल्ले आसात. That is the Federal Bank, Mr. Sanjay Menon Arjun Keya. गट्ट दोन थाळी येवन आवाज तांकां दिवचे. Can we have a round of applause for the entire team over here? ताळी येवन आवाज दिया. And we love to acknowledge their wonderful deed towards to KCWA. That is diamond sponsored by Federal Bank. That is your bank. Come on, ladies and gentlemen, make some noise and thank you so much to Mr. Sanjay Menon Arjun KR. Loans against the balance in your deposit account. Log into www.federalbank.co.in/deposits to know more. Thank you. Thank you so much. Thank you. Dev बरें. Thank you so much. देव बरें करूं तुमकांय मानाच्या सैऱ्यांक आनी तशेंच केसीडब्ल्यूच्या बोवा पुरबायाच्या सांगात्यांक तुमचे जागे तुमी अमानात करून दवरिल्ल्या कडेन बशी येता. Thank you so much. Please be seated. एक गट्ट दोन थाळी येवन आवाज दिया. Thank you. मोगाचे न्हू येदोळू स्वामी अमर विल्फियाबाची पदां आयकली आनी हे सकड पदां गुंतून एका पेन ड्रायव्हार तुमकां अवेलेबल मेळटा. तुमी हांगासर तेच पदां आयकूंक पेन ड्रायव्ह तुमकां जाय तर जाय जाल्यार मानेस्त दीपक अंद्रादे सहकार्यदर्शी तांकां तुमी मेळी येता. तुमची नांवां ताचे लागीं दिवी येता. विल्फियाबाची सकड गुंतिल्लीं पदां पेन ड्रायव्हान तुमकां मेळटलीं. आनी आतां मोगाचे न्हू फुडें ह्या कार्याचे मुख्य एक भाग जावन आसा. खंडीत जावन येदोळचो तुमकां गोत आसा. आमकां अभिमान भोगता राज्योत्सव पुरस्कृत जाल्ले बाप प्रशांत मार्ता आमचे सुवें आसात आनी खंडीत जावन ते आमचे सुवें हांगासर आसात म्हणचे आमकां एक अपुरबायेचें एक सौभाग्य म्हूण सांगयत. तशें आसतना तांकां हांगासर फुडें वेदीर एक सन्मानाचें कार्य चलतलें. हांव उलो दिता हांगासर आमचे केसीडब्ल्यूचे प्रेसिडेंट आसात, वायस प्रेसिडेंट आसात, जनरल सेक्रेटरी आसात, कल्चरल सेक्रेटरी आनी पीआरओ, तशेंच गोल्ड स्पॉन्सर जावन आसते मानेस्त जो आनी मानेस्तीन प्रेसिल्ला पिरेरा हांकां सुमेस्तांनी दयकन वेदी वयर आमच्या मनाच्या सेऱ्या खणयेन तुमी वेदी वयर येवच्याक विनंती करता. Requesting our beloved chief guest Father Prashant Marta SJ, along with that Father Avil Rosario, तशेंच आमचे सुवे आसचे सक्कड केसीडब्ल्यूचे हांगासर प्रधान थंयसर कोण सक्कड आसात मुखार येवचे. तशेंच आमचे गोल्ड स्पॉन्सर जावन आसात मानेस्त आनी मानेस्तीन जो आनी प्रेसिल्ला पेरेरा, तुमी दयकन वेदी वयर येवचे. मगोचें एक ताळयो आवाज हांगासर आमी दिव्यांगी. बरें, हांगासर फुडें आमी याजक बापांक एक अमानत करून दवरिल्ल्या एक बसका दितल्या. दयकन ती बसका मुखार हाडया आनी हांव उलो दिता. मोगाचे न्हू हांगासर केवल याजक बापांक आमी सन्मान मात्र करते ना, राज्योत्सव पुरस्कार तांकां मेळ्ळा. आनी जर तर तुमी याजक बापा लागीं उलयल्यात जाल्यार तांचे लागीं तुमकां नॉलेज तशेंच भरपूर संतोष आनी आत्मिकाची सलाहाय मेळटा. तशें आसतना ह्या जगबापान दायकर तुमची बसका स्विकार करच्याक हांव विनंती करता. वय एक ताळी येवन आवाज दिया मगचनो. आनी ह्या संदर्भार KCWA Kuwait Canara welfare association हांगासर सन्मान सदर करता आमच्या मुखेल सैऱ्याक फादर प्रशांत मार्ता हांकां. आनी आतां गोवा पुरबायचे मानपत्र सदर करच्याक हांव फुडें आपयता सहकार्यदर्शी दीपक अंद्रादे हांगासर मानपत्र उक्त्यान वासून उसारच्याक. बाप प्रशांत वालेरियन मार्ता SJ आशीर्वाद बेंगळुरू. भोव मनादीक प्रशांत मार्ता बापानो, आयच्या दिसा 2025 इसवेच्या जानेर म्हयन्याच्या 31 तारखेर शुक्रारा आमी कुवेट कॅनरा वेलफेअर एसोसिएशन आनी कुवेटांतली सर्व कोंकणी प्रजा तुमकां मान करूंक आमकां फावो जाल्ल्या ह्या सोबीत अवकाशांतय व्हड संतोश पावता. कोंकणी, कन्नडा आनी इंग्लीश ह्या 3 भासांनी तुमच्या लिखणेद्वारे समाजेक तुमी दिल्ली देणगी भोव वर्ती जावन आसा. साहित्य क्षेत्रांत तुमी दिल्ल्या सेवेक मान बगावन तुमकां रास रास उल्हास आनी अभिनंदन पाठयता. 1947 इसवेच्या सप्टेंबर म्हयन्याच्या 6 तारखेर सुळ्ळ्या सांत ब्रिजीत पिर्गेजेंत तांब्याचे आनी कोल्ड ड्रिंक्स दुकानाचे मालक मानेस्त अलेक्झांडर आनी मानेस्तीन मगदलीन मार्ताच्या 13 भुरग्यां पैकी 11वो जावन तुमी जल्मल्यात. ल्हानपणार सादे तशें शांत स्वभावाचे जावन आसल्या तुमचें सुरविल्लें शिकाप सुळ्ळ्यांत करून 10वी क्लास बोर्ड इस्कॉलांत शिकून जातच उपरांत देवाच्या आपोवण्याक पाळो दिवन जेजुईत मेळांत भरती जावन मुखल्या शिकपाक सांत लुवीस कॉलेज मंगळूराक पावल्यात. थंयसर PUCचें शिकप जातच मंगळूरच्या सरकारी विश्वविद्यालय कॉलेजींत कन्नडा प्रमुख आनी संस्कृतांत BA सनद आपणावन ज्ञानदीपा विद्यापीठ हांगासर तत्वशास्त्र आनी देवशास्त्रांत उंचलें शिकप तुमी जोडलें. मुखार बेंगळुरू विश्वविद्यालयातावन कन्नडा भाशेंत स्नातकोत्तर पदवेंत प्रथम रँक जोडच्या सोवें 3 भांगराळी पदकां आपणायिल्ली कीर्त तुमकां फावो जाली. शिकपांत तुमकां आसची विशेश उर्बा आनी गूंड जाणवाय ह्या तुमच्या साधनाक खरी साक्ष जावन आसा. साहित्य क्षेत्रांत तुमकां आसल्या विशेश अभिरुचे वरवीं तुमी जोडिल्ली यशस्वी तुमच्या साहित्यीक वावराक लाबिल्लो प्रतिपोळ. तुमच्या लिखणेतावन कोंकणी, कन्नडा आनी इंग्लीश ह्या 3 भासांनी उजवाडाक आयिल्लीं पुस्तकां साबार. 40 वर्सांच्या लांब साहित्यीक वावरांत तुमी केल्ल्या साधना विशीं उल्लेख करचे साबार विशय आसात, तरी पूण प्रमुख संगतीचें विवरण अती गरजेचें. मोटव्यान तुमच्या बरोवपा विशीं सांगचें जाल्यार कोंकणींत तुमी बरयिल्ले 6 पुस्तक, कन्नडांत 8 पुस्तक आनी इंग्लिशांत 2 पुस्तकाचे बरयणार आनी तशें परगटणार तुमी जावन आसात. इतलें मात्र न्ही आसता विविध भासांनी तुमी बरयिल्लीं साबार लिसांव बरयत लेखनां, चलत्या जिवितांत घडचीं घडितां आजची तशें विडंबात्मक रितीन लिखणे मुखांत बरयिल्लीं बरपां समाजीक भोव उपकाराचीं जावंक पावल्यान. तुमकां फामाद केल्ल्या थोड्या तुमच्या कृतये पैकी चकिता चित्ता, किटाळा आनी वल्ली पद्राप अदीक मेसवणेक पात्र जाल्लीं जावन आसात. उदयवाणी कन्नडा दिसाळ्याक आनी राखणो कोंकणी हप्ताळ्याक अंकणगर जावन सेवा दिल्ली कीर्त तुमची जावन आसा. सांगतच उजवाड, डेक्कन हेराल्ड आनी इतर साबार पत्रांनी तुमी तुमची लिखणी झरयल्या म्हणलें प्रशंसनीय. 10,000 उतरां तिका आटपल्लो कोंकणी अर्थग्रंथ 2004 इसवेंत लोकार्पण केल्लें आनी कन्नडांत पदानिधी अर्थग्रंथ बरोवन प्रस्तुत केल्ली कीर्त होगलिकेचें आनी व्हड अभिमानाचें जावन आसा. 1984 इसवेंत पाप साहेबू सां जुवांव पावलो दुसऱ्याच्या मंगळुरू ऐतिहासीक भेटे वेळार तांचें भाशण स्टेजीर तावन अनुवाद करूंक मेळिल्लें भाग तुमच्या जिवितांतले अविस्मरणीय घडीत जावन आसा. तुमच्या बळादीक साहित्यीक वावरान समाजेक, संस्थ्याक आनी सरकाराक जागोवचे सोबें फायद्या भरीत केला आसता तांणी कुशाल भरीत आनी दादोस्को भरीत जावन तुमकां बिरुदां, प्रशस्ती, पुरस्कार दिवन सन्मान केला. प्रमुख जावन 2004 इसवेंत कर्नाटका सरकारांत लाभलेलो राज्योत्सवा पुरस्कार, 2009 इसवेंत लाभलेलो संदेश पुरस्कार, बहरीन कोंकणी कुटुंब पुरस्कार, इंडियन कॅथोलिक प्रेस एसोसिएशन पुरस्कार, 2008 इसवेंत लाभलेले दांती पुरस्कार, दक्षिण कन्नडा साहित्यिक पुरस्कार, कॅथोलिक सभा मंगळूर पुरस्कार, आळवा साहित्यिक पुरस्कार, कुरुंजी वेंकटरामन पुरस्कार, federation of Konkani Catholic association कर्नाटकांत लाभलेले लायफ टायम अचिव्हमेंट अवॉर्ड इत्यादी. 2008 इसवेंत इंडिया टुडेन 50 pioneer of change in India म्हूण ओलयिल्लें बिरुद, सुळ्या संमेलनांत केल्लो सन्मान, 2010 इसवेंत गदगान चलिल्ल्या अखिल भारतीय कन्नड साहित्यीक अधिवेशना वेळार लाभलेलो सन्मान तुमकां प्रमुख जावन आसात. अशें तुमी आपणायिल्लीं बिरुदां, प्रशस्ती आनी सन्मान साहित्य मळबार ताराबरी परजळटना आमकां व्हड गौरव भोगता. साहित्य संगता शिक्षण क्षेत्रांत विविध हुद्दे तुमी निर्माण केल्यात आसता भोववर्त्या सेवेद्वारी तुमी लोकां मोगाळ जाल्यात म्हणून सांगूंक मस्तू संतोष भोगता. 1977 इसवेंत सांत जोसेफ कॉलेज बेंगळुरांत कन्नड प्राध्यापक जावन तुमी सेवा सुरवात केली. 1981 इसवेच्या एप्रिलच्या 28 तारखेर मंगळुरू जाय कथेद्रांत यजकी दीक्षा लाभतच मंगळुरू सांत लुवीस कॉलेजींत कन्नडा प्राध्यापक जावन 22 वर्सां पर्यंत वावर दिलो. ह्या अवधींत 1994 तावन 2003 म्हणजे 9 वर्सां भर प्रिन्सिपल असो हुद्दो तुमी सांबाळचे सवे 1996 इसवेंत कोंकणी संस्थेचो दिरेक्टर जावन सांत लुवीस कॉलेजींत डिग्री शिकप जोडच्या भुरग्यांक कोंकणी सेकंड लँग्वेज जारयेर हाडली आनी बेगीनच मंगळुरू विश्वविद्यालय तावन मान्यता जोडून अख्ख्या कर्नाटकांत सांत लुवीस कॉलेज सेकंड लँग्वेज कोंकणी भाशेक अवकाश करून दिल्ली पयली आनी एक मात्र कॉलेज जावन धाकल्या पट्टान चडली. मुखार सांत लुवीस संजेची कॉलेज हांगा तर संचालक जावन हुद्दो, कन्नडा विश्वविद्यालय हम्पी हांगासर एन्सायक्लोपीडिया ऑन रिलिजन ह्या संपादकी मंडळींत सांदो जावन, शैक्षणीक मंडळी मंगळुरू विश्वविद्यालयाचो सांदो जावन, सांत लुवीस कॉलेज बॉयज हॉस्टेलाचो दिरेक्टर जावन, सांत जोसेफ संजेची कॉलेज बेंगळूर हांगासर प्रिन्सिपल जावन, सांत जोसेफ पदेपूर कॉलेज बेंगळूर हांगासर आडळतेर जावन, कर्नाटका कोंकणी साहित्य परिषदेचो आडळतो मंडळाचो सांदो जावन, आशिर्वाद बेंगळूर हांगासर वरिश्ठ आनी दिरेक्टर जावन, फातिमा रेतीर मंदिर मंगळूर हांगासर दिरेक्टर जावन तुमी सेवा अर्पिल्या. ह्या शिवाय आनी साबार हुद्दे यशस्वीपणी लोकांच्या होगलिकेक, मोगाक आनी अभिमानाक पात्र जाल्यात आसता आज एक देण्यावंत येजक बाब जावन आमा सर्व समोर हजाराचे आमचे निजायकी व्हड भाग म्हणून आमी समजता. आनी निमाणे मायभास कोंकणी खातीर तुमकां आसच्या हुस्क्यान तुमी जरयल्ली लिखणी, केल्ली भाशणां, दिल्लो प्रोत्साह, धांवल्ली धांवणी, भोंवल्ली भोंवडी, मुखेलपणाद्वारे कोंकणीक दिल्लो जागो आनी दिगो, तुमची कोंकणी जिणये रोदां आपणायिल्लीं बिरुदां चिंतून आमची काळजां मनां आज अभिमानान भरल्यान. ह्या संदर्भार कुवेटांत वस्ती करनासच्या कोंकणी समुदाया संगता मेळोवन उल्हासान तुमकां वंदिता आनी सर्वेस्पोर देव तुमच्या यजकी सेवेंत साहित्यीक वावरांत सर्व दादोसकाय समाधान लांब आवकू बरी भलायकी तुमकां फावो करून दी आनी तुमची सर्व योजना सुफळ जावन दी आनी सर्व जैत तुमकां लाबोवन दी म्हणून आमी मागता. मोग आनी मायपासा सवें उपकारी मनान हें मानपत्र तुमकां आमी अर्पिता. कुवेट कॅनरा वेलफेअर एसोसिएशन अध्यक्ष नवीन मस्करेनस आनी कार्यदर्शी रीना रेगो. देव बरें करूं मानेस्त दीपक अंद्रादे सहकार्यदर्शी हांगासर मानपत्र तुमी वसल्याक आनी देखून थंयसर वचून ह्या जगबापाच्या हाताक सुमेस्तच्या ह्या उपस्थितीन हस्तांतर करच्या. एक गट्ट दोन ताळी येवन आवाज दिया आनी सन्मानाचे कार्य हांगासर मुंदवरून पयल्यान पयलें हांगासर फळ वस्तू अर्पूंक मुखार आपयता मानेस्त आनी मानेस्तीन जो आनी प्रेसिला हांगासर आमचे सुमे आसात ती हांगासर मुखार येवचें आनी थंयसर ह्या जगबापांक फळ वस्तू दिवन तुमचो मोग दोडतो दिवचो. तशेंच फुलां अर्पूंच्याक हांगासर उलो दिता मानेस्त रीना तुमी मुखार येवचें थंयसर फुलांचो तुरो ह्या जगबापांक अर्पूंचें. तशेंच फुलांच्या झेल्या मुखांत्र ह्या जगबापाच्या अपुरबायच्या कार्याक सांगातपण दिवंक उलो दिता मानेस्त अरुण तुमकां मुखार येवचें फुलांचो झेलो थंयसर ह्या जगबापांक अर्पूंच्याक. तशेंच सन्मानाचें थंयसर स्टॉल थंयसर घालच्या मुखांत्र ह्या जगबापाक सांगात दिवच्याक विनंती करता मानेस्त प्रकाश गोन्जाल्वेस तुमी मुखार येवचें आनी थंयसर मानाचे स्टॉल थंयसर ह्या जगबापांक अर्पूंचें. तशेंच तांकां लाबिल्ले बिरुदां आमी पळयली आनी ह्याच बिरुदान तांकां अपुरबायेचे एक पेट आसा थंयसर आमी सदर करतले हांव आनी उलो दिता फादर अविल रोजारियो मोगान हेंसर तुमी ह्या जगबापांक सदर करच्याक आनी उगडासाची काणीक दिवन ह्या जगबापांक हांगासर आमी सन्मान दितले हांव. उलो दिता मानाचे अध्यक्ष मिस्टर नवीन वालेरियन मास्कुरेनस एक मोगाची काणी हांगासर अर्पवच्याक. गट्ट दोन ताळी येवन आवाज दिया मोगाची नो आमी सोमेस्तानी मेळोन Father Prashant Marta SJ, we congratulate for all your success and the dedication toward to the community of Christian as well as the Konkani. Thank you. Dev बरें करो. Thank you so much. देखून ह्या जगबापाच्या हातांत हांव देखून घेया. मोगाचें एक ताळी घेवन आवाज दिया आनी देव बरें करूं हांगासर वेदी वयर सांगात दिल्ल्या तुमकां सुमेस्तांक. Thank you so much. Thank you. हांगासर ह्या जगबापांक बोवा पुरबायचें सांगात दिलां देखून तुमची तुमची मनाची बसका तुमी स्विकार करचें. हांगासर अध्यक्षान तशेंच जनरल सेक्रेटरी ह्या जगबापांक सांगात दिवं येता. फादर तुमी बशी येता. Thank you so much. Father तुमी रावा. फादर तुमी हांगाच रावा. आमचो थोडो थोडो वेळ जाय. वय वय तुमी बसा. देव बरें करूं. मोगाचे न्हू ह्या जगबापाचे संक्षिप्त विवर आमी आयकले आनी ह्या जगबापांक पळयतना म्हाका एक लायन उडास येता आसा जायते लिखणे तांणी बरयलां पूण तांच्या मुखार हांवें एक सेंटेन्स सांगचें उणेंच म्हूण बघता तुमी म्हजे वट्टो आमी एक वा वा म्हणून जाल्यार बारीक खुशी जाता. जयर गे इश्ट आं वय फादर इश्टागात म्हणल्यार दर्यांत उपयोवची मासल्यो आमी वा वार दम्म साजे वय इश्टागात म्हणल्यार दर्यांत उपयोवची मासल्यो आमी आनी त्याच दर्यांत विंचून काडिल्ली वज्रामतयेचो संकेत तुमी फादर प्रशांत मार्ता एसचे. तर मोगाचे न्हू आतां आमी आयकव्या आमच्या मुखेल सैऱ्याक ह्या जगबापांनी दोन उतरां आमा सुमेस्तांच्या मुखार उलोवच्या. येस फादर. हे गट्टे दोन ताळी घेवन आवाज दिया ह्या जगबापांक. प्रॉब्लेम म्हळ्यार म्हाका कोण न्ही लोक दिसना एक लायट घाल्यार बरो आसलो. हांवें तो बूक बरयलो वो बूक बरयलो ते बूक बरयले पूण म्हणलें वय तें तितलें सुलभायेचें काम न्हय. हांवें 1000 पेजीसाचो कन्नडा डिक्शनरी केलो 1000 पेजीस 3 वरां भितर 700 कॉपी शिकून गेले 3 वरां भितर. पदनिधी म्हणून सिनोनिम्स आनी अँटोनिम्स इतलें पुरा केलें न्हय. हांवें एक कॉपी व्हरून म्हज्या सयऱ्यांक दिली. म्हज्या सयऱ्यांक दिचे न्ही एक कॉपी हांवें केल्ली, मर्ताच्या कुटुंबाच्यान केल्ली. हां ताणें पळयलो, हां दवरलो मेजार. हांव 3 म्हयन्या उपरांत तांगेर गेलो घरा. पळयतना सडनली फोन कॉल आयले तांगेर. तेदो मोबायल पडून नासले, लँडलायन. धाकटें चेडूं ताची धूव धांवून आयलें, म्हजो डिक्शनरी काडून दर्णीर दवरलो, ताचेर उबें रावन हांवें सांग म्हजो डिक्शनरी, म्हजो डिक्शन ना. मम्मीन सांगलां टेलिफोन डिरेक्टरी दवरून वयर उबें रावन वचो, व्हेरी कॉस्टली टेलिफोन डिरेक्टरी. खरें फोन येतना लँडलायन पावना जाल्यार अंकलाचो डिक्शनरी आसा तो दवरून घाल. तुमी हांगा होगोळसयतात, म्हजी गत म्हाका गत. आनी हांवें एक कोंकणी डिक्शनरी केला, 10,000 कोंकणी इडियम्स म्हणून. तोय धाडटो बूक, अबावट 700 पेजीस. थोड्या दिसा उपरांत येताना थोडे पयले पेजीस ना तूं सांगलें चेडवाली सर काले पेजीस ना खंय जालें ना ती कुंकड्या पुरा हागोवन घालतात म्हज्या डिक्शनरीज. ती आमची अवस्था. आज कहलें बेस्ट फंक्शन, कहलें डान्स कहलें ऑर्गनायजेशन. एक मात्र म्हाका मस्त बेजार जालें म्हळ्यार 1 म्हयन्या आदीं म्हाका कुवेटेक येयचें म्हणून कोणें नवी पुरा मॅसेज धाडले, येयचे तुमी व्हडले स्पिकर खंय येयचे. हांवें सांगलें येता, म्हाका आपूणचें सोडलें येता, नो प्रॉब्लम. मागीर रिनाचें फोन, रिना तुमचो स्पीच उणो जायचे, वो शर्माव न्ही. हांवें सांगलें म्हाका अर्दें अर्दी अर्दें वर 25 मिनिट्स काण घेया म्हणाले, 25 मिनिट्स. हांवें सांगलें ओके 25 मिनिट्स हांवें एडजस्ट करता. आमकां म्हळ्यार लेक्चर दिवन कन्नडांत, कन्नड लेक्चर दितना 15 मिनटां 20 मिनटां कन्नडा लेक्चर दिवंक जाता, 1 our फूल जायचें. आनी कन्नड लेक्चर दितना आमी बरें करून सगळी जिणी हांवें एका कवीन 3 सेंटेन्सांनी सांगलां आमची जिणी कशी म्हूण, आमची म्हजी न्ही तुमची कशी म्हूण. आवळू सिक्कळू तें म्हाका मेळ्ळें, आवळू सिक्कळ नोडी नक्कळू स्मायल दिलें जाणा ಈಗ मक्कळू तुमची जिणी तीच न्हय. ಅವಳು ಸಿಕ್ಕಳು ನೋಡಿ ನಕ್ಕಳು ಈಗ ಮಕ್ಕಳು ಜಾಲಿ ಜಿನಿ. कोण ते? Get out of my class. म्हाका सोय जाल्या प्रिंसिपल जावन. हो आमचो स्टुडंट जावन आसलो नवीन मास्करेन्यस. क्लासींत त्या क्लासींत गलाटोचो गलाटो. हांव दनपारां न्हिदूंक येचें, जेवन येयलें न्हिदचें. हांव रिसेप्शनिस्टाचें म्हाका फोन आयलें, फादर फादर त्या क्लासीन तांकां गलाटो जाता, लेक्चरर मस्त तमाशे गलाटो करतात, you come father, terrible situation. नवीनाचे class ताका उडास ना मात. हांवें कुडले उठलो, लोप घालो, लोप बांदून लोप घालो, आयलो क्लासीक. क्लासीक न्हू आमकां राग येवंक प्रगत आसा, कशें राग येयचे खंय प्र समाज शावट केलें, you fellows अशें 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 अशें. पूण युजली प्रिंसिपल राग येतना तांकां इल्लें सिरियस जातात, पूण हांगा सिरियस नात, आसता तेका म्हाका पळोवन म्हाका आणखी राग आयलो. प्रिंसिपल उलयता, जोर करता, हे हांसतात. फॉर्च्युनेटली नवीन उबे रावलो आनी म्हणालो, Father, you have come in a hurry, I think. Your hanger is still there. Hanger, the question mark म्हणून आसा, क्वेश्चन मार्क जावन हँगर उरला तशें म्हळ्यार क्लासींत. आनी आमचें ऑर्गनायजेशन हांगा पळय सगळें बरें खंय जालें. म्हाका आपली ध्वजारोहणाक पळयलें, तुमकां कांय हारी ना न्ही? ग्रीनान म्हणलें काल म्हणालें 5 मिनटां पुरो म्हणून. आज कशें सकाळी दम्मा घालना 5 मिनटां काल स्पीच दी मागीर रोवपाली 10 मिनटां म्हणून रोवपाली. तशें म्हाका ध्वजारोहणाक पयले कडेन बँगलोरच्या आउटस्कर्ट्स खंयचे ಯೂತ್ ಗ್ರೂಪ್ ಧ್ವಜಾರೋಹಣ ಸ್ವಾತಂತ್ರ್ಯ ದಿನಾಚರಣೆ ನೀವು ಬರಬೇಕು. हांवें सांगलें ಬರ್ತೇನೆ ಬರ್ತೇನೆ, ನೋ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್. ಹಾಂ, ताणें जागो सांगलो एक्झॅक्टली 9 वरार हांव गेलो त्या जाग्यार. 9 वरार ध्वजारोहणा म्हणाले. हांवें केंस घालूं ना, लोप घालूं ना त्या दीस, म्हळ्यार हिंदवांचे ते ग्रूप पूण हांवें केंस घालूं ना, पॅन्ट शर्ट घालून गेलो. 9 वरार येता एकलो म्हळी मनीस ना. हांव तिशेन पळयतां हिशेन पळयतां कोणी. मागीर राखलो आफ्टर 15-20 मिनट्स एकलो आयलो तरणाटो, अशें उठून हँग ओवर जावन आयिल्ले बरी आयलो सकाळ. मागीर तिशेन हिशेन पळयन कोण नात. हांव एकलो उबें रावलां ती हे ಏನು ನೋಡ್ತೀಯಾ, ಚೇರ್ಸ್ ಅರೇಂಜ್ ಮಾಡು म्हणालो. अरे हांव चीफ गेस्ट एकलो येना. आमी Jesuit, Jesuit fathers are very humble, AC sisters न्हू. आमी मस्त कलते मनीस. ह्या रेशमाक परत आसा म्हज्या स्टुडंटाक बेलतंगडी रेशमा. आमी कलते मनीस. हांवें ओके एक 50 चेर्स बरें अरेंज केली हांवें, बरें करून अरेंज केलें आनी ते उबे रावलो. ಹಾಂ, ಅರೇಂಜ್ ಮಾಡಿದ್ದೆಲ್ಲ ಸ್ವಲ್ಪ ಉಜ್ಜು ಧೂಳು ಬಿದ್ದಿದೆ, ಯಾಕೆ ಸುಮ್ಮನೆ ನಿಂತ್ಕೊಂಡಿದ್ಯಾ? ಆಮೇಲೆ ಮುಜು ಹ್ಯಾಂಕಿ ಕಾಣ್ಕೊಂಡು 50 चेर्स पुसून सोडले. तेंपरा जावन थोडे आयले, दोग आयले. तो म्हणटा ऑर्गनायझर, ಹಾಂ ಚೆನ್ನಾಗಿದೆ, ಅಲ್ಲಿ ಗೂಡಂಗಡಿ ಇದೆಯಲ್ಲ ಅಲ್ಲಿ ಹೋಗಿ ಇದು ತ ಬಿಸ್ಲೇರಿ ತ ಚೀಫ್ ಗೆಸ್ಟ್ ಬರ್ತಾರೆ, ಅವ್ರಿಗೆ ಕುಡಿಲಿಕ್ಕೆ ನೀರು ಬೇಕಲ್ಲ. म्हजे आसले बसाचे पयशे ते काडून वचून बिस्लेरी हाडले. ते म्हाकाच आमचो चीफ गेस्ट ताका वचून मागीर सांगलें ನಾನು ಚೀಫ್ ಗೆಸ್ಟ್ ಇವತ್ತು, ನಾನು chief. Oh sorry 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 म्हणाले. मागीर कशें प्रोग्राम सुरू जालें. प्रोग्राम सुरू जालें, स्पीच जालें, जालें. मागीर म्हाका गार्लँड घालो. गार्लँड कलो गार्लँड गोतुना तांचो भोवशा मोवांचो मूस आसलो तो म्हज्यान नाका बेतर देखलो. देखून हांव खंय वचना, खंयच्या फंक्शनाक ಧ್ವಜಾರೋಹಣಕ್ಕೆ तेंप्रा वचनच ना ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್. मागीर ಏನು ಮಾಡೋದು ಈಗ? ಮೂಸು ಒಳಗೆಲ್ಲ ಬಾಟ್ ಕಿತ್ತಲಿ ಸಕಲ ಬಾಟ್ ಭಿतर घालना अशें ಕೊನೆಗೆ एकल्यान म्हणलें ಅವ್ರ ಹತ್ರ ಇದು ನಶೆ ಇದೆ, ಓ ಅವ್ರ ಹತ್ರ ಸ್ವಲ್ಪ ನಶ ಈ ಕಡೆ ಹಾಕಿ गेलो मूस गेलो. पूण मागीर हांवें गार्लँड घालूं एकल्याक सोडूं ना त्या दिसता हांव. मागीर म्हाका फ्रुट्स दिले, आज दिले ब्रिज फ्रुट्स दिले, गार्लँड घालो. तितल्यान जाल्या उपरांत तेतळेचो पंचायत बोर्डाचो एकलो आयलो, गवडा आनी एकलो गेस्ट म्हणून आयलो. ताणें म्हजें गार्लँड काडलें ताका घालें. ते व्हडली ते व्हडली गार्लँड घालें व्हडली. हांगा फ्रुट्स हांव पात्रा पाड्यार सांगलें ते फ्रुट्स तुला दितात, हांव हाडले आतां फ्रुट्स. मागीर तो फ्रुट्स फॉर्च्युनेटली ताणें आपलो ना फ्रुट्स सकट बरें जालें आनी पाटी गेलो. देखून त्या उपरांत एक खंयचें फंक्शनाक येचें भारी म्हाका बेची गजाल. हांगा एक कुवेट पळयिल्ले बरी जालें, उलयिल्ले बरी जालें म्हणून तशें आयलें. इतलें बरें काम. आनी तो आमचो पत्रोन सांत कोण वता सर कुडियाळेकलो 1915 1914 कुदमुल रंगराव म्हणून आसलो. कुदमुल रंगराव तो कासरगोडचो ताणेचो. तुमी पात्येशनांत कुदमुल रंगराव खोलो मनीस म्हळ्यार ताची एक आशा म्हळ्यार पवित्र आशा म्हळ्यार हांवें एका हरिजन भुरग्याक शिकयचे, दलित भुरग्याक शिकयचे आनी तो शिकोवन ताका गव्हर्मेंट जॉब मेळाचे आनी तो गव्हर्मेंट जॉब मेळून ताणें कार काण घेवचे त्या दलित भुरग्यान आनी ताणें हांव फुटपाथीर रावन नासतना ताणें तें गार ब्र करून ड्रायव्ह करून वचायचें त्या भुरग्यान, हरिजन भुरग्यान. आनी ते स्पीडार येतना ताचेर टायरांची धूळ म्हज्या दोळ्यांक पडाची आनी म्हज्या दोळ्यांत हांव दुकां गळाची. कसली आशा समजलें तुमकां? कसली आशा म्हण एक दलित भुरग्याक कारार वचायचें, ताची धूळ म्हज्या दोळ्यांक पडायचें, म्हज्या दोळ्यांत दुकां बळबळा देवाची, ती म्हजी आशा म्हण. आमकां क्रिस्तांवान इतलो शर्माव आमी सांगला, हेंच न्हय, हेंच इत्सा आशा न्हय, पवित्र आशा. त्या शर्माव सांगले वरी शर्माव सांगले तुमी समान पडना तुमकां. शर्माव सांगचें जमायो काडटात, तिशेन पळयतात, इशेन पळयतात, अशें काल कर्मा अशें काल न्यंग न्यंग केदाळे. पूण हें परत जावचें खंयच्यान? जेजूच्या उतरा वरवीं, जेजूच्या उतरा वरवीं, जेजूच्या उतरांनी मरिये मायन सांगलें, उडास आसा कानांत वायन ना. ए जेजू क्रिकेट खेळचें बरें सोडू, हांकां वायन ना, वायन ना, हेल्प कर. तुमी ह्या एसोसिएशनान, कुवेट वेलफेर एसोसिएशन, कुवेट कॅनडा कुवेट, हेंच वायन ना, वायन ना. ह्या रेवेन, हांगाच्या रेवेन, ह्या मातयेन तुमकां स्वास दिला, ह्या रेवेन तुमकां जीव दिला. तुमी कितल्या हाडांक मांस हाडलो गांवाच्या माडान. आनी हांगाच्या ह्या तेलाच्या भुंयंत वळच्या तेलाच्या झरी तावन थोडे थेंब, थोडे थेंबे, थोडेचे थोडेच थेंबे आरावन तुमी गांवच्या भुरग्यांचे गुलोब तुमी हें केलां, गुलोब फुलाशें केलां. खंयच्या वरवीं? हांगा मस्त तेल आसा, पूण तुमी थोडे थेंबे जमोवन तांच्या भुरग्यांक दिवन तांकां गुलोब जावन ब्लॉसम ब्लूम जायशें केलां. तें व्हडपण तुमचें, तें तुमचें धर्म, तें तुमी ह्या स्टेजीर आज केलां, इतलें ऑर्गनायज केलां. देखून कंग्रेच्युलेशन्स म्हणटा. आयशा म्हणचें सुमार सुमार शब्द आसात कोंकणींत. अभिनंदन पटंग मस्त शब्द आसात कोंकणींत. पूण आयशा, आयशा म्हळ्यार एक भुरगीं म्हणटात आयशा, कितलें सोबीत, कितलें सोबीत तुमी. देखून म्हाका हांगा आपयलां आनी म्हजें काम तें तुमकां सकयल ह्या एसोसिएशनाच्या कार्यकारी समितीच्या लिडरशीप काडून गेल्या प्रमाण आयशा तुमी कितलें बरें काम हांगा कर आसात, कशें तुमच्या कुमके वरवीं कितले डेस्टिट्यूटांक बरें जाता आनी बरें जावच्यार आसा, कितले स्टुडंट बरे जाल्यात. तुमकां एक सांगता, हांव प्रिंसिपल जावन आसलो एलॉशियस कॉलेजींत. आमचे क्रिस्तांव भुरगे मस्त फेल जाताले 1980s पुरा मस्त जाण फेल जाताले. मागीर सडनली एलॉशियस कॉलेजींत रँक आम बरो क्रिस्तांव भुरग्यांक घेवन सुरू जालें. स्ट्रेंज फिनॉमेनॉन, सडनली क्रिस्तांव भुरगे स्टडीसान बरें बेस्ट जाताले. हांव चिंतालो कित्याक कित्याक, एनालायज करतना कळ्ळें त्या म्हणसर तांचे भाव गल्फान नासले. मागीर भाव पुरा काम सोदून गल्फाक आयल्या उपरांत ह्या भुरग्यांक फिजाचे पयशे मेळ्ळे गल्फाच्या भावा वरवीं, भयणी वरवीं तांकां फिजाचे फीज मेळ्ळो, तांकां शूज मेळ्ळे. जेवणा विशयान तकली हें तकली गुण करीचें म्हणना, कितें म्हळ्यार गल्फाच्या भावांनी भयणींनी तांकां हेल्प केलें. त्या वरवीं तांचें एज्युकेशन स्टँडर्डच वयर गेलें क्रिस्तांव भुरग्यांचें. हें पुरा तुमी हांगा येवन ह्या रेवेंत, ह्या रेवेंत तुमी उस्तून त्या तेलाचे तेलाचे पेट्रोलियमाचे थेंबे जमोवन इल्ले जमोवन तांकां हेल्प केलें ना, ते गुलोब जाले. देखून त्या सगळ भुरग्यांच्या स्टुडंटाच्या नांवार हांव तुमकां thank you म्हणटा आनी तुमच्या तुमच्या सॅक्रिफिसा खातीर, तुमच्या बऱ्यापणा खातीर thank you. हें पळय अशें करचें सांगचें जाल्यार डिरेक्ट सांगयत न्हय, पुरो साहेब. आमी कोंकणीन ताका नंजी म्हणची, नंजी. अळे लायटी ऑफ केले. फादर थाडी म्हाका फसयलें जायते. Okay, but thank you so much father. Thank you so much father. एक गट्ट दोन ताळी घेवन आवाज दिया याजक बापाक. हांवें thank you म्हणचें न्ही नवीन, thanks Lord, Rina, मागीर प्रकाश, दुगी प्रकाश कुंसाल्वीस, मस्त जाणांनी म्हाका हेल्प केला. सैरो म्हणून अपूर्बायान पळयलो. Thank you very much म्हाका हांगा आपयल्या कारणान. फादर तुमी आमचे समय आसचिंत आमकां भोव अपूर्बायचे अभिमान भोगता. Thank you so much father. Thank you so much. देव बरें करूं. फादर म्हाका पळयतना खंडीत जावन आमी चिंतचें नांव इतलें बरें आनी तो कॉमेडी करता आपूण जावन. Thank you so much. तर फुडें मोगाचें न्हू हांगासर आज स्पर्श 25 म्हणलें कार्य चलते आसा. तुमकां सगळ्यांक गोत आसा मनोरंजन एक कुशीन जाल्यार आनी एक खूश जावन आसा खंडीत जावन हांतू आयिल्लो हांव चेक आयवज कितें आसा करुणामय आश्रम तांच्या एक अपूर्बायच्या गरजाक पावचें. आतां करुणामय आश्रम म्हळ्यार तांचें कितें आसा संक्षिप्त विवर. तुमचें गमन हांगासर एक एलईडी स्क्रीन आसा, दोनूय कुशीन तुमकां दिसता. तुमचें गमन त्या एलईडी स्क्रिना वयर दिवचें. Can we have the VT of Karunamaya Ashram please? म्हजें नांव एलियास कुएल्लो. 2012 इसवेंत करुणामय म्हणलें एक ट्रस्ट आमी ओपन करून हें घर आमी एक भाड्याक काडून घेवन हांगा आसरो सुरू केल्लो आनी म्हजे सांगता आनी ते एक जाण वावर करते आसात. अशें हो संस्थो आमी 2013 इसवेंत हें घर काडून घेवन हांगा आराम केलो. हांगा तावन दिसाक एक 100 जाणांक सकाळची ब्रेकफास्ट वांटूंक आमी सुरू केली आनी त्या वेळार मस्त जाण पिडेस्त जावन थोडे घाई जावन थोडे कुसोवन आशिल्ले आमकां मार्गा देखीनी पळोवंक मेळ्ळे. गतदार नासलेल्यांक ह्या संस्थ्या काडून तांकां नितळ करून आस्पत्रे घालून तांची चिकित्सा करूंक आमी सुरू केले. येदोळ आमी सादारण एक 100 जाणांक येदोळ रेस्क्यू केला मार्गार पडलेल्यांक. हो संस्था चलोवंक आमकां जायतो खर्च आसा जाल्यार हे सगळो खर्च आमकां हांगा येदोळ म्हणसर कितेंच उणें पडनासतना तें देवान चलोवन व्हेलां. आनी म्हजें नांव हेनरी डिसोजा म्हणून. म्हजें घर गांव बोंदेल, सेंट लॉरन्स चर्च. आमकां हांव हांगा आतां येवन एक 4-5 म्हयने जाले. आमकां म्हाका हांगा आनी म्हज्या उट्टूक आसल्ल्यांकय आमकां हांगा बारीक बरें नाजूक वातावरण, बारीक बरें एक शिस्त, मागीर हांगा तो जागो आवो आनी आमकां पळयता ती मनशां आनी बारीक बरी करून आमकां पळयतात. कोरा का गजता है मन मेरा मेरा मेरा, लिख लिया नाम इस पे तेरा. आमचो हो संस्थो फकत निर्गतिकांक मात्र म्हणून आसचो. गतदार नासलेल्यांक ह्या चड जावन आमी करचें काम मार्गार पडून आसलेल्यांक थोड्यो ताच्यो फोटोज हांव तुमकां शेअर करते आसा. आनी प्रत्येक जावन ह्यो थोड्यो मात्र आमी कशें मार्गार तावन तांकां पिकअप करचें, कशें आमी ताका व्हरचें आनी तशें आमी इमिडिएट तांकां आमी एक 24 वरां भितर तांकां हॉस्पिटल आस्पत्रेक व्हरून तांचें ट्रिटमेंट करूंक आसा. ह्या सगळो रिपोर्ट रेडी करूंक आसा कसले पुरा तांकां पिडाशिडा आसा म्हणून. देखून ह्यो पुरा संगती तांकां पिकअप केल्ल्या बरा आमी नितळ करून आमी येनोपय आस्पत्र देरळा काडटे तांणी आमकां एक आदार दिला आनी आमचे हो संस्थो तांणी मर्जी केला. तांचे आमी कंबायन जावन हे वावर करता. पूण येदोळ म्हणसर आमी सदां एक 450 लोकांक येदोळ आमी मार्गांत पिकअप करून तांकां आसरो दिल्लो आसा. पूण आनी आमी एक नव्यान आमकां एक नवें प्रोजेक्ट आमच्या हातींत आसा. आमकां येदोळ म्हणसर 13 वर्सां जाली आमी येदोळ म्हणसर भाड्याक आसा. आनी भाड्याच्या घरांत आमकां चड लोकांक दवरूंक जायना, तेवले स्पेशलिटी आमकां दिवंक जायना. देखून आमचेच म्हणलें एक आसरो आमकां करीचे म्हणून भोव आशा आसा आनी हाचे खातीर एक थोडे जाण मुखार आयिल्ले आसात आनी आमकां एक जागोय एक मेळचार आसा आनी अंतू एक बरें एक बिल्डींग घालून एक 100 जाणांचे तरी आमी एक बेड घालून 100 जाणांक तरी एक आसरो दिवचे बरी आमचे मुखले येवजण आसा. पूण हाका यथेश्ट खर्च आसा. आतांच्या म्हारगाये प्रमाणे आमी सगळे प्लॅन रेडी केल्ले आसा, पूण जायतो खर्चय आसा आनी हो खर्च आमच्यान मात्र आमकां कांय करूंक जायना, कित्याक म्हळ्यार आमकां तुमचो आदार जाय जे गरजेचो आनी तुमी खंडीत जावन आदार दितलात आनी जायते हाचे विशयान तुमी काम करते आसात. हो एक आमकां संतोशाची खबर. खंडीत जावन तुमी आमकां आदार दितात, तुमी आमकां सपोर्ट दितात म्हणून एक ल्हानशें एक बिल्डींग करूंक तुमचो आदार आमकां जाय जे आनी खंडीत जावन ह्या विशयांत हांवें तुमकां हाच्या आदीं एक फावटी हांवें सांगिल्लें आसा आनी खंडीत जावन हो परत तुमच्या गमनाक हांवें हाडचें जावन आसा. ह्या खर्चा बाबतीन ह्या एका बिल्डींग आमकां करूंक जाय तितलो आदार तुमचे तावन मेळोवन दी आनी खंडीत जावन तो मेळटलो म्हणून पातयेता. बरें मोगाचे न्हू, तुमी करुणामय आश्रमाचें एक संक्षिप्त विवर हांगासर पळयलें. तर आतां आमचे संदे तुमचे सवय येतले, थंयसर कोंडे खाणी येवन बॉक्सां खाणी येवन तुमचे सवय येतले. मोगाचे न्हू, फुल ह्या फुलाचे पाकळी म्हणल्या भशेन जे कितें तुमी थंयसर तांकां मोगान दिवंक सहकार दिवंक आशेतात, तुमचे मोगाचे खाणीक धन कितें आसा त्या बॉक्सांनी तुमी गलयेत. एक सांगणी अशें आसा, 10 रुपयंत आमी 1 रुपय दुसऱ्यांक दिता, 9 रुपये उरोवंक पळयलें जाल्यार देवाक लेखाचें जावन आसा त्या 1 रुपयाचें मात्र. तशें आसतना जे कितें आमच्यान साध्य आसा तें थंयसर ह्या करुणामय आश्रमाक सांगात दिया. आमचे KCWA संदे तुमचे मुखार येतले, थंयसर कोंडे खाण घेवन थंयसर बॉक्सां खाण घेवन फुडें येता आसतना ल्हान मट्टाचे सहकार जाल्यार व्हडल्या उंचल्या मट्टाक तांकां सहकार जातले. देखून मोगाचे न्हू, requesting each and every one to kindly donate few amount or whatever the possibility from your hand towards to Karunamaya Ashram. Over to the committee members, please. It's also our rightful duty to thank the sponsors who have contributed in giving the advertisement and the souvenir for a full page. We thank Carol Mathias and family, Vincent D'Souza and family, White Bear Garage, Al Zain International Company, Al Mulla Exchange, the AKFK Abbasia, that's the Konkani group of Abbasia, Lawrence Saldana, Naveen Mascarenas, Wilson D'Souza and family, Ansel Brito and family, Al Kuwait General Trading, Ivan Mendes and family, Praveen Menezes, Anil Fernandez and family, Al Mailam Group, Alvin Narona and family, United Moted Rewinding Factory, Rickson Mario Soros and Rochelle Shiny, Delta Express, Naveen Cedric Desa and family. येत बॉक्सा लागीं येत आसतना तांतू गलच्याक विनंती करता आनी कार्य मुंदू व्हरून परत एक बुटी जमलेल्या सुमेस्त कुवेतच्या कोंकणी परजाक मोगासो येवकार मागता. स्पर्श 25 प्रेझेंटेड बाय KCWA. कशें चलते आसा मोगाचें नांव? आवाज येना. कशें जाते आसा कार्य? Thank you. Yes, बरें मोगाचें नांव, KCWA सदर केल्लें 25 कितें आसा हें मुखलो एक वांटो एक निर्गमनाच्या हंतार आसा आनी ह्या संदर्भार जमलेल्या सुमेस्तांक धन्यवाद पटोवंक हांगासर हांव फुडें आपयता जराल कार्यदर्शी मानेस्तीन Reena Rego. Requesting Mrs Reena Rego to propose the gratitude now. देवबरी साज मागता तुमकां समेस्तांक. कुवेटान मात्र न्हय, जावं ते मांगलोरात वा अख्ख्या कोंकणी समाजेंत आपल्या सेवेद्वारी मुख नांव व्हरून दुबल्या भुरग्यांच्या शिकपाक कुमो करून आसतनाच पावला सेवेते म्हणल्या ध्येयाकार परत एक मेट काडून कुवेट कॅनरा वेलफेअर असोसिएशनांत उदेल्लें आयचें व्हड कार्य स्पर्श. स्पर्श ते जाला एक मोगाळ करणे वरवीं, स्पर्श ते जाला गरजेवंता एक मोगाळ दिश्ट घाल्ले वरवीं, स्पर्श ते जाला तांच्यो गरजो समजल्ले वेळी, स्पर्श ते जाला तांच्या कश्टांक आमचे कार्ड उक्ते दवरले वरवीं आनी स्पर्श ते जाला उदें येवच्या तालेंता वेदी दिल्ले वरवीं आनी आखरेक स्पर्श ते जाला खाडीगांवांतल्या कोंकणगारांक मनोरंजनाद्वारे सुशेग दिल्ले वरवीं आनी हे स्पर्श कार्य यशस्वी जावंक कुमो केल्ल्या सोमेस्तांचो KCW तर्फेन उपकार मागोवंक म्हाका वर्तो अभिमान भोगता. पयल्यान पयले आमी देव बरें करूं म्हणटा मुखेल सैरो जावन आमचे मदें हजर आसच्या फादर प्रशांत मारता तुमकां. आमी तुमी आमच्या उल्याक पाळो दिवन हांगासर येवन आमचो मान स्विकार कर बरो संदेश दिल्ल्याक आमी तुमकां काळजांत जावन देव बरें करूं म्हणटा. Thank you father. आमी देव बरें करूं म्हणटा आमचो आत्मीक डिरेक्टर बाप मनादीक आविल रोजारियो तुमकां. तुमी आमचे सांगता सदांच आसून आमकां बरें मार्गदर्शन दिल्ल्याक KCW तर्फेन आमी तुमकां मान बागयता आनी देव बरें करूं म्हणटा. आमी देव बरें करूं म्हणटा Father Antony Lopez, Father Gaspar Fernandes, Father Nelson Lobo, Father Savio D'Souza, Father Joe Fernandes, Father Roswin Ferris तुमच्या बेसावाक आनी तुमी दिल्ल्या सहकाराक. आमच्या उल्याक पाळो दिवन हांगासर आयल्या कार्मेल सिस्टर्सो सिस्टर मारिया बेर्सी आनी सिस्टर विनिता तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. आमी देव बरें करूं म्हणटा KCWच्या आदल्या अध्यक्षांचो तशेंच हांगासर हजर आसल्या इतर संस्थेच्या अध्यक्ष आनी प्रतिनिधींक देव बरें करूं म्हणटा. आमी देव बरें करूं म्हणटा आयच्या कार्याचे platinum sponsor Steel United Factory, diamond sponsor Federal Bank, gold sponsor Reliance Technical Company, silver sponsor Square Yards, co-sponsor Caesars Group of Restaurant and Confectionaries, Dalian International for Fire and Safety, Oriental Restaurant, Royal Tech Mr. Stanis Santis, Tech Engineering. हांचो प्रत्येक रितीन आमी उपकार बावडटा. तशेंच सर दानीक आनी पोशकांक KCW आभारी जावन आसा. तुमच्या उदार मना वरवीं करुणामय आश्रमाक कुमो करूंक शकतले हांव म्हूण सांगूंक म्हाका संतोष भोगता. आमी देव बरें करूं म्हणटा SPG travels route number 2च्या sir आर्टिस्टांचो प्रत्येक जावन ड्रामा बरोवन तो खेळोवन दाखोवंक गांवांत तावन आयिल्ल्या मानेस नेल्लू फेर्मान्युराचो सांगातास Stephen Machado, Lancy Bantwal, Maria, Sandeep, Asunta Pais आनी संगीत दिल्ल्या रवीन मार्टिसाचो निर्देशन केल्ल्या जॉन्सन अल्मेडा, प्रॅक्टीस करूंक कुमो केल्ल्या Alvin Noronha, Wilfred Lobo, Joseph Mascarenhas, Santosh D'Costa आनी जॉयस्टन अल्मेडा तुमचोय आमी उपकार बावडटा. स्टेज सेटींग करूंक केल्ल्या कुमो केल्ल्या सतीश आचारी तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. आमी देव बरें करूं म्हणटा नाच सादर केल्ल्या पुष्करा नृत्यनिकेतन भुरग्यांचो आनी कोरियोग्राफी केल्ल्या Shantala Satish, Guru gang Elvia Monteiro, sparkling stars Rita Flavia Pinto, the femme force Lynette Carol D'Souza, Jovas United Mrs Jyoti Colaco आनी गुमटाना दामदीच्या पंगडाचो. गायन प्रस्तुत केल्ल्या Joylin Gonzales, Glenn Vaz, Vinola Coutinho, Gladys Lorina, Lavina Prafulla आनी मॉर्विन कॉड्रस तुमचोय आमी उपकार बावडटा. संगीताक सहकार दिल्ल्या अनिल पायस तुमकां KCW तावन देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या ह्या कार्याक अपुरबायच्या रितीन कार्य निर्वाहण करून गांवांत तावन आयिल्ल्या मानेस्त VJ Dixon तुमकां KCW तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. आमी देव बरें करूं म्हणटा सोवेनियर तयार केल्ल्या मनोज कुमार आनी तशेंच सोवेनियर पंगडाचो Abbasiya Konkani families Kuwait, Salmiya Ahmadi आनी सिटी कोंकणी कम्युनिटीच्या मुखेल्यांचो विजा काडूंक कुमो केल्ल्या सोमेस्तांचो प्रत्येक जावन सीझर्साचो HR manager Mister Kalappa, transport विलेवारी करूंक कुमो केल्ल्या प्रेसिला रॉड्रिगस, विजय रॉड्रिगस, अनिल अशोक डिमेल्लो आनी अब्बासिया तावन ट्रान्सपोर्टाची विलेवारी केल्ल्या मानेस नॉर्बर्ट डिसोजा आनी लविना फुर्तादो तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. हॉल ओदकसून दिल्ल्या अमेरिकन इंटरनॅशनल स्कुलाच्या सिब्बंदी वर्गाचो, फूड स्टॉल घाल्ल्या शांग्रिला रेस्टॉरंटाचो, इव्हेंट मॅनेजमेंट केल्ल्या in short event management, media coverage केल्ल्या daijiworld.com, mangalorean.com, catholictime.com आनी इंडियन्स इन कुवेटाक देव बरें करूं म्हणटा. व्हॉलेंटियर जावन कुमो केल्ल्या समेस्तांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. आनी प्रत्येक जावन आयच्या ह्या कार्याक येवन हें कार्य सोबयल्या तुमकां समेस्तांक KCW तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. हें कार्य करुणामय आश्रमाक आदार जावन मांडून हाडिल्ल्या वखता हो अवकाश आमकां फावो केल्ल्या धन्य देवाक आमी अर्गां दिता. करुणामय आश्रमांतल्या मानेस्त एलियास कुवेल्लो तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमच्या वावराक सर बरें मागता. देव तुमकां तुमचें मिसांव मुखार सून व्हरूंक आदार दिवनी म्हूण आमचें मागणें जावन आसा. आयचें कार्य स्पर्श यशस्वी जावंक कल्पीत नासतना वावुरल्या आमच्या KCW अध्यक्ष मानेस्त नवीन मस्करेनस, कार्यकारी समन्वयक प्रशांत फेरावो आनी सांगत दिल्या सर KCW कार्यकारी समितीचो हांव उपकार बावडटा आनी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच ह्या कार्याक प्रत्यक्ष आनी परोक्ष रितीन कुमो केल्ल्या समेस्तांक काळजांतावन उपकार बावून म्हजी उतरां अखेर करता. समेस्तांक देव बरें करूं. देव बरें करूं. मानेस्तीन रीना रेगो सुमेस्तांक अपुरबायच्या उतरांनी हांगासर तांची दिनवासूंची उतरां उलयल्यात. मोगाचेनो परत एक पटी जमलेल्या समेस्तांक आनी ह्या कार्याचो मुखलो वांटो एक वांटो हांगासर आमी संपोवन फुडें हांगासर कोंकणी ड्रामा तुमी राखून रावल्ली ती अपुरबायेची एक सांज आतां सुरवात जातली. देखून हे सक्कड ड्रामा कितें हांगासर चलता अकरे म्हणसर तुमचो सांगात दिवच्याक हांव विनंती दिता मोगाचेनो. आनी now we gonna have a lucky draw from the square yards. So the coupons are all set and I think one person is going to be a winner. Okay? Yeah, can we have the president, sir, please, on the stage and also to accompany for this lovely draw now. We're gonna get one lucky winner. Okay? Yes. Oh, okay. That's really fantastic. The winner gonna get 14, right? 40-inch LED TV. Wow, that's fantastic. So 40-inch LED TV मेळटा. Sir, तुम्ही हांगा बसून गावाचें कार्य पळयत आनी सक्कड कितें आसा कास्टिंग करून तांतू पळयत. So we gonna get that winner now. Requesting Mr. Navin Mascarenhas to go with the draw now to see who is the winner. Yes, sir. Please announce it. Meli, 90026360. We have Meli, please. Okay, हांगासर आसा जाल्यार मुखार या. 90026360. Whether this guest is here, can we have that Meli म्हूण हांगासर आसात? मेली खंय गेली तुमी? बेगी येया. वय बेगी येया. If she is not here, then we're gonna swap the winner now. Asad? One more time, Meli, please. Can we have Meli? 90026360. Huh? Call करीशे मुझे सिम बंद जावन 5 दीस जाले. Okay. Yes. Can we call to that person now? Okay. 90026360. Okay. Okay. Yes. Yes, call करून मेळटा ते पळया. मेली गेली गी? Okay. Hello. Hello. Is this Meli? Yeah, it's Messi. Messi, what happened? Okay, this is Messi. Okay, we got messed up with your name. Okay, Messi, sorry. Okay. Okay, Mr. Messi, whether you are here in American International School? Yeah. Where you went? Yeah, please come forward, no? Okay, I'm coming, coming. Oh, you are going, you went out to have some delicious snacks over there? Okay, he's there, he's so excited. Okay, sorry, तुम्ही मेली म्हणून सांगून पुरा काले काले केली. ये मेली नाही, ये मेसी. हा. Okay, yes. So, Mr. Messi, the very demanded person, let's see who is that. Come on. Okay, yes. इतले बरें नांव तुमी काले कर गेले. हा, आसात गे हांगा? हा वय बरयला काले आमच्या गांवांत डॉक्टरां बरयतात न्ही, वचून हॉस्पिटलाक वचून हे आनी टॅबलेट म्हणून तशें बरयला, तशें जाल्ल्यान ते मेली जाले थोड्या वेळार आनी काले जाते कोण ना. आसूं दी. आसात की can we have mister Messi? Messi तुमी विगी येना जाल्यार तुमकां आ is coming. तेच त्या बट्टाचे तुमी स्नॅक्स काल्यान दवरला साबोंक जायनातलें. हा okay mister Messi. Okay anyway, so I think that's a fantastic deal by the Square Yards. Wow! Come on, Mr. Messi. Yes. Come up, come up. Okay. Hi. Okay. So you came alone over here or with the family? I came with Arun uncle. Ah, okay. So, Konkani yeta? Oi, Masha. Ah, okay. Kale mnalo? Ah, Goan. Goan काय ना इल्ले तोंड आम्ही उलट उलट केला जाल्यार कोंकणी येता तुका? 50-50. हा 50-50 येता? आयचे प्रोग्राम कशे जावन आसा? I just came, just. Okay, just came. Then 40 inches TV हाका दिनाकात. Okay, but anyway, you are the winner of the Square Yards. Okay, you know what you are going to get? No. You need to sit here and watch first the entire event. Okay, then you are going to get 40-inch LED screen. That is TV. Okay? What are you going to do this by this TV? Put in my room. समजाले तुमका काल्याक रुमान म्हणून गावचे सिरियल्स ते बरं पळोवन दुसरे काय चिंती नाकात. Okay, but anyway, congratulations. That's given by the Square Yards. Okay, you are the lucky winner. Okay, congratulations. Dev bare karo. Thank you. Thank you so much to Square Yards. Thank you so much to all the committee people over there. Dev bare karo मोगचनो परत एक मिनिट फुडले एक 5 मिनिट आसतले तुम्ही वेचे आनी ह्या संदर्भार हांगासर हांव तुमचे मदें येता आनी तुमचे अनुभव म्हाका जाय. कशें जालें हांगासर KCW चे स्पर्श इव्हेंट कशें जावन आसा आनी कशें जालें म्हूण तुमचो एक तकटलो अनुभव दिवचें आनी हांगा हांव सुरू करता. येस मॅडम, तुमचें नांव? रेन्ना. ओके रेनाबाई, सांगा कशें जालें तुमकां हें अर्दें कार्य आतां जालें, कशें जालें? सुपर सुपर. येवन दी ताळी येवन आवाज मोगचो न्हू, गट्ट दोन ताळी येवन आवाज. येस ओके, हांगासर मानेस्त आसात तांचे लागीं विचारया. फर्स्ट ऑफ ऑल कशें जालें सर सक्कड कार्य? It was very nice and we enjoyed it. खंयचें तुमकां मस्त लायक जालें? आ घुमटा, घुमटाचें. ओके, that's fantastic. गट्ट दोन ताळी घेवन आवाज दिया थंयसर. ओके, आनी हांगासर ओके दोगां बसल्यान फ्रेंड्स म्हूण चिंता हांव. Okay, you are friends or family? Friends. Friends. Now tell me what is the most affected point over here in the Sparsh? खंयचे खुशी जाली तुमकां? Actually, we reached just now. We only heard the Ghumta songs. They were fantastic. आत्तां पावल्यात न्ही? हा, वॉर्म welcome. जायत गे फुलांचो तुरो हाडून येता हांव मागीर. ओके, जावं दी. ओके, आनी थोडे तशी न्ही पळया. Yes, and coming towards to yes madam. हासो बात सारी सोबीत आसा, खुशी जाता. कशें जालें तुमकां कार्य? बारी बरें जालें. बारी बरें जालें. ओके, कालें बरें लागलें तुमकां? हांगाचे सगळे लोकांक पळोवन. लोकांक पळोवन गे? ओके, जावं दी. बरें. Hi everyone. हा सुपर. येस ओके, हांगासर एका परबायचें कुटुंब बसून आसा. तुमकां कशें जालें अंकल सांगा? बारी बरें जालें. तें सोडून दुसरें घालें सांगा. हा, खंयचें बरें लागलें? हांव आत्तां येयल्लो मात्र. हे काल हे पुरो आत्तां येयल्लें हांगा म्हाका मेळटा. पूण कार्य पयलें जावन कोण पुरो पळयलां? ओके, that's fantastic. तुम्ही टायमार आसतली म्हण जालें. ओके, येणें येता. ओके, बरें आहा, भारत सिनेमा बरी. हा ओके, येस, कशें जालें तुमकां? सुपर. खंयचें बरें लागलें? फादर प्रशांत मार्ताचो speech. First time, first time father आसात कितें? वय, फर्स्ट टायम चीफ गेस्ट नाल्यार थोडी घरांत हांव भायर लेट आयिल्ली सांगूंक पुरो. ए मागीर या या तितलें स्पीच कोणाचें आयकोवचें म्हण. पूण फर्स्ट टायम आज स्पीच पुराय लायक जा. Very good, super. हाय बाबा, what's your name? Robin. Robin, okay. Yes madam, तुमकां कशें जालें? म्हाका बारी बरें जालें. खंयचें बरें लागलें? म्हाका घुमट्याचो बहुत बरें जालें. घुमटानाथ बरें लागलें. ओके, सुपर. घुमटानाथाच्या पंगडाक एक गट्ट दोन थाळी घेवन आवाज दिया मगो सुमेस्ता मेळोन. Okay, hi, what's your good name? Blessy. Blessy, it's a blessed to see you here. What is the highlighted point that you loved here? प्रशांत मार्ता, फादर प्रशांत मार्ताचे स्पीच अँड गोमटा पद. वाव, फादर गोमटा पद आयकोंक आयल्यात. वाव, सुपर. ओके, हा खाले M C M C. Okay, thank you so much. देव बरें करूं, तुम्ही तितले संगात दिल्याक. ओके, म्हाका पळोवंक आयल्यात गे. ओके, देव बरें करूं. आनी ह्या कुशीन ओके, हाय, ओके, कशें लागलें तुमकां सगळ्यांक? Super. Okay, can we go with some kids over there? Okay, भुरगीं आसात हांगासर. हाय बाबा, what's your name? Michelle. Michelle, okay. हा, प्रिशल, ओके. ತುಳು ಪೂರ ಒಂತಂತೆ ಬರುವತ್ತೆ ಮಾತಾ ಬರ್ಪುಂಡ. ಹಾ, ಇನ್ನು ಖುಷಿ ಆಯ್ನಿ. ಹಾಯ್ ಸರ್, ಖುಷಿ जालें कार्य? ಬಾರಿ ಬरे जालें. ಬಾರಿ ಬरे. सकला पळोवन चला जायत गे. बाय, देव बरें करूं. Okay, hi. Oh wow, all beautiful womens over here. Yes, तुमकां कशें लागलें कार्य? भायर दवरले गोळी भाजी भायर बरें आसलें. ओके, भायर दवरले गोळी भाजी बरें बरें आसलें. ओके, फायन. ना, हांवें काल टेस्ट केलें. ऍक्च्युली हांगा इल्लें गोळी भाजी बरें, इल्लें इमिग्रेशन जावन येतना इल्लें दट्ट दट्ट जाता तशें आसा. ओके, बट एनिवे, मोगाचे न्हू आमचे सवय थंयसर पंगड तयार जाते आसा आनी त्या कुशीन इल्लें आमचो मोगाचो लोक बसले आनी तांचे इल्लें अभिप्राय पळया. आनी तशेंच KCW सहकार दिवन केल्लें स्पर्श 25 कितें आसा यशस्वीच्या पावंडाक हांगासर पावला. तशेंच थंयसर आमचें ड्रामा टीम कितें आसा तयार जाते आसा आनी हांगासर कोण सॉरी म्हळ्यार हांगासर आसात. Okay, this is my fabulous team, those are in the entry. Okay, hi madam, कशें लागलें कार्य? प्रोग्राम KCWचें केदाळे बरें आसता, बरें आज आनीकय बरें आहलें, बट तुजें कंपेरींग आनी तुका पळोवन बारीक खुशी जाली. Thank you so much, देव बरें करूं. ओके, KCWचे आजचे प्रोग्राम बरें जालें, that's a important one. Okay, hi madam. Okay, what's your good name? Bharati. ತುಳುತೆ ಅಂದೆ ಅಪ್ಪಣ ಕುಲ್ದು ಬಾತರ್ವೆ. ಹಾ, ಎಸ್, ಎಂಚೊಲ್ಲಾರು? ಹುಷಾರಲ್ಲ, ಸೌಖ್ಯ ಇಲ್ಲ. ಕೋಡೆ ಮಾತ್ರ ಕೋರಿದ ಸುಕ್ಕ ಮಾತ್ರ ಕೊರ್ನಿ. 4 ದಿನದಿಂದ ಸ್ಟೇಕ್ ಕಬಾಬ್ ಸ್ಟೇಕ್ ಕಬಾಬ್ ತಿಂದೆ ಬಚ್ಚನ್ ದದೆ ಉಷ್ಣಾತಿಜಿ ಅವಿತ್ತೆ ನನ್ನ ಊರು ಬೋದು. ಹಾ, ಮುಲ್ ಬೊಂಡನಾಡಿ ಅಣ್ಣ ಓಲ್ಲ ದಿಕ್ಕಿಜಿ. ಆ ಇತ್ತೆ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ಎಂಚ ಅನ್ಪರ್ಲೆ? ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ಅದು ಎಂಕ್ ಅರ್ಥ ಇಜ್ಜಿಡಲ್ಲ, ಒಂತಂತೆ ಅರ್ಥ ಉಂಟು. ಇರೇಗ್ ಅರ್ಥ ಆಪುಂಡೆ ಪೂರ ಟ್ರಾನ್ಸ್ಲೇಟ್ ಮಲ್ತೊಂದು ಇತ್ತು ದೊಡು. ಹಾ, ಎಂಚ ಆನ್ಸರ್? ಲೈಕ್ ಆತ್, ಲೈಕ್ ಆತ್, ಲೈಕ್ ಆಂಡ್. ದಾದ ಮಸ್ತ್ ಖುಷಿ ಆಂಡಿರೆ. ಡಾನ್ಸ್ ಸೂಪರ್ ಆತನ. ಡಾನ್ಸ್ ಸೂಪರ್ ಆತನ. ಆ ಬೊಕ ಬೊಕ ಈರ್ ಪಾತೆರ್ನ ಈರ್ನ ಡ್ರೆಸ್ ಮಾತ ಇಷ್ಟ ಆಂಡ್. ಅಂದೆ ದದೆ ಯಾನ್ ಉಪ್ಪುನ ಊರು ಇತ್ತೆ ಬಯೋಡೇಟಾ ಯಾನ್ ಎಲ್ಲಿಡಿ ಪಾಡ್ಲೆ ಪಂಡೆ ಪಂಜೇರಿ ಯಾನ್ ಸ್ಪಾನ್ಸರ್ ಕೊರ್ತು ಜೊತೆ. Okay, anyway, thank you so much. ಮಸ್ತ್ ಮಸ್ತ್ ಖುಷಿ ಆಂಡ್ ತುಳು ತಕ್ಲು ಮುಲುಲ್ಲೇರ್. ಓಕೆ, ಹಾಯ್ ಹಾಯ್ ಹಂಗಸರ್ ಅನೇಕ್ಲಿ ಆಸಾ ತುಮ್ಕಾ ಖುಷಿ लागले. Come on. Hi Vijay Dixon, how are you? Good. Well, you are the one of the best VJ and the program is very very good. देव बरें करूं, तुझे हासो पळोवन खुशी जालें. Okay, super. Hi for this lovely family. कशें लागलें तुमचें कार्य? बारे बरें जालें तुजें कार्य. विजय डिक्सन येता म्हूण आयकोन हांव आयलां. वाव, देव बरें करूं. Time management, excellent time management. Why, superb. That credit goes to KCWA. Okay, yes. आणि हांगासर आसा. ओके, तर मग कशें न्हू अपुरबायेन तुमी राखिल्ली गडी हांगासर तयार जाल्या आनी आतां खंडीत जावन तुमी सगळ्यांनी तुमचे अभिप्राय दिला. ओके, तशें आसतना हो ओके, कसो आसा? हुशार आसा. खाले आमी घरा बगल्यान ओगे मेळटाय, हांगाय मेळटाय, सगळ्यांनी मेळटाय. वय, तुमच्या मागण्यान सगळ्यांनी येवचे बरी जावन दी. देव बरें करूं. कशें जालें कार्य? कार्य एकदम बरें जालें. तुवें टायम टू टायम पुरा कलास केलाय, पदांय बरी आहली, डॅन्सांय बरी आहली. हांव हांगा नाचताली कुशीशी, म्हाका पुरा पुरपुरताली. काय आले लुसीबाय तूं आलयताय म्हणून. ओके, दादा बरोबर पेरा बेटी बेटा. ओके, असो दी बरें. मग न्हू तर कितें सकट हांगासर जाला, KCW केवल 1-2 म्हयन्यांत न्ही, एका वर्सा तावन हाच्या फाटल्यान पडल्यात. तशें आसतना एक ताळी घेवन आवाज दिया ह्या अपुरबायच्या संस्थ्याक, that is Kuwait Canara welfare association. आनी आतां राखून राविल्ली घडी आयली the ex president of KCWA, तशेंच रोशन पात्रांत मानेस्त लॅन्सी बंटवळ. एक गट्टे 2 ताळी येवन आवाज दिवचे. Let's welcome the character name Roshan. done by Lancy Bantwal. आनी मरियाच्या पात्रांत थंयसर सहकार दिल्लें जावन आसा मारिया जॉयस. किट्टीबाईच्या पात्रांत सहकार दिल्ले जावन आसा मानेस्तीन असुंता पायस. ताळयोंचो आवाज येवंदी मोगचनो. तशेंच विल्फीच्या पात्रांत सहकार दिल्ले मानेस्त संदीप मास्करेनस. तशेंच पोस्टमॅनाच्या पात्रांत सहकार दिल्ले मानेस्त लायनल मास्करेनस. ताळयोंचो आवाज येवंदी मोगचनो. विजय हाच्या पात्रांत सहकार दिवचे आसात मानेस्त ब्लॅन डिसोजा. प्रीतीच्या पात्रांत सहकार दिल्ले जावन आसात मानेस्तीन अश्विनी पिंटो. ताळयोंचो आवाज येवंदी फॉर अश्विनी पिंटो. अल्मेडा ह्या पात्रांत सहकार दिल्ले जावन आसात मानेस्त केविन डिसोजा. आनी तशेंच ह्या सक्कर ड्रामाचे डिरेक्टर केल्ले जावन आसात मानेस्त Johnson D Almeida. Please make some noise ladies and gentlemen. ह्या नाटकाक म्युझिक थंयसर पदांचें संगीत दिलां Mr. Raveen Martis. Please, we have Mr. Raveen Martis on the stage. गट्ट दोन ताळयोंचो आवाज दिवचे. हे जावन आसा पुरबायचे कलाकार SBG travel route number 2 हांगासर तुमकां सादर करते आसात. मुगदोना आनी इम्पॉर्टंट सीन्स येवंक आसात, भरपूर तुमकां हांसोवंक आसा. वय तुमकां सुमेस्त कलाकारांक तुमच्या ह्या पुरबायच्या नटनेक गट्ट दोन ताळयोंचो आवाज हांगासर आमी दिवचे. We applause at each and every artist for your tremendous job on this moment. Thank you so much. देव बरें करूं. Thank you so much. देव बरें करूं. आनी मोगाच्या आयचें सोबीत कार्य भोव अपूर्व रितीन चलोन निर्वहण करून आयचें कार्य आमकां सगळ्यांकी दादोशी बरीत केला आनी तो जावन आसा विजय डिक्सन. तुमच्या ताळ्यांच्या आवाजान ताका वेदिका पळयता. आमचो मोगाचो आनी मानाचो फुलांतुरो आनी उडासाची काणीक दिवच्याक आमच्या अध्यक्ष बाबा लागीं विनंती करता. जरान दोन ताळयो विजय डिक्सनाक. देव बरें करूं. विजय डिक्सन आमकां सगळ्यांकी दादोशी केल्ल्या परत एक कुटींग KCW तर्फेन आनी सगळ्या जमलेल्या सर्वां तर्फेन देव बरें करूं. बरें मोगचनो. आनी आतां जावन आसा व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट अनाउन्समेंट. मोगचनो तुमी सक्स जाल्यात आयचें हें KCWA सदर केल्या स्पर्श 25 कार्याक आनी ह्या कार्याक जायते जाणांनी सहकार दिल्ले आसात. आनी आयचें आमचें कार्य पळोवन एक व्हेरी व्हेरी गुड न्यूज आसा सगळ्यांक. आतां काल म्हूण तुमी चिंतून आसूंक पुरो. Not that that is आयचें संभ्रम संस्कृती कोंकणीची ही अपूर्बायेची सांज पळोवन हे संभ्रम आनीकी दोडतो मापान जायजे मुखल्या दिसांनी आनी कोंकणीक सहकार दिजे कोंकणी संस्कृती अशेंच उराजे म्हणल्या भाशेन हांगासर आज मानेस्त George Mata who is the proprietor of Crown Business Group तांणी हांगासर भोव उंचल्या मट्टाचे सहकार दिल्यात. जायत्या संगतींनी आमकां सहकार दिते आसात पूण आज तांच्या इल्लें बिझी शेड्युलान हांगासर नात. पूण तांणी हांगासर आजच ह्याच वेळार आमचें कार्य पळोवन सिल्वर स्पॉन्सर जावन ऑन स्पॉट स्पॉन्सरशीप तांणी दिल्ले आसात. Can we have a round of applause? Come on. आनी हे मात्र न्हय, I said a good news. Then definitely हाच्या उपरांत जावच्या 3 वर्सां KCWA काले हांगासर काले कार्य करता त्या कार्याक मेन स्पॉन्सर जावन हांव रावतलो म्हणली व्हडलें भास ताणें दिल्लें आसात. देखून आमी आभारी जावन आसात. That is for Crown Business Group. पूरा नमनेचे सवलत्यो सर्वीस ते थंयसर दिते आसात. देखून ह्या संदर्भार हांव वेदिका आपोवंक आशेता. तांच्या अनुपस्थितीन तांचे मोगाचे भाव हांगासर आसात मानेस्त प्रवीण मार्था दयकन वेदी वयर येवचें आनी तशेंच फादर प्रशांत मार्था SJ तुमी दयकन वेदी वयर येवच्याक विनंती करता. कित्याक म्हूण सांगल्यार फादर प्रशांत मार्ताचे थंयसर ह्या मार्था कुटुंबांत अंकल जावन आसात आनी मानेस्त जॉर्ज मार्था आनी तशेंच मानेस्त प्रवीण मार्था मोगाचे अंकल ते जावन आसात. देखून एक गट्ट दोन थाळी घेवन आवाज. Can we have mister Praveen Martha on stage, who promised for next 3 years he gonna be the main sponsor for KCWA all the events. एक गट्ट दोन थाळी घेवन आवाज दिवचे तांकां एक उगडासाची काणी हांगासर आसतली. आनी हांव चिंता KCWA मुखार येवच्या 3 वर्साचे सक्कड कार्य मेन स्पॉन्सर जावन क्राऊन बिझनेस ग्रुप हांगासर आमकां बसवणी दिल्या. ह्याच खुशयेन मोगाची न्हू क्राऊन बिझनेस ग्रुपाक म्हज्या सांगतीन एक दोन लायन हांगासर हांव दिवंक आशेता. This is specially for the Martha family. तुमी आनी एकटी वा वा म्हूण म्हज्या जॉयन जाल्यार खुशी जाता जायत गे. ओके कमान फूल म्हूण सांगल्यार केसांक सोबाय दिवचे सारके आसा जाय. फूल म्हूण सांगल्यार केसांक सोबाय दिवच्या सारके आसा जाय आनी सोपान म्हूण सांगल्यार तें सोपान जारी जावचे बरी आसा जाय. फूल म्हूण सांगल्यार केसांक सोबाय दिवच्या सारकें आसा जाय आनी सोपान म्हूण सांगल्यार सोपान जारी जावचे बरी आसा जाय. एक अपुरबायेचे प्रायोजक म्हूण सांगल्यार तें क्राऊन बिझनेस ग्रुप आतां शिका जाय. येवं दी ताळी घेवन आवाज. Thank you so much that tremendous support and we applause for all the deeds for here after. Thank you so much. देव बरें करूं. Thank you. Thank you so much. And thank you so much to Mr. George Martha. Thank you so much, Father. Thank you. दया करून तुमची बसका काडी घेवची. Yes, Father, please. Okay. Thank you. बरें म्हाका न्हू आनी एक हांगासर अनाउन्समेंट हांव दिवंक आशिल्लो. येदोळूच तुमकां करुणामय आश्रमाक तुमचें फुलया फुलाची पाकळी म्हणल्या भशेन सांगात दिया म्हूण सांगिल्लें आनी हांव चिंता तुमचें उदार मन आमचें टॅग लायन आसा पावलां सेवेतय म्हूण सांगून. तशें आसतना पावलां कडकड्यात आमकां येवन पावला म्हूण सांगयत. हांगासर इंडियन रुपीजार बॅरीन दिनारांत ओमानी रियलांत तुमचें कलेक्शन येवन आमच्या समें पावला आनी तें जावन आसा आज ऑन the spot collect जाल्लो आयवज 1195 KD.250 fils. हें जावन आसा तुमच्या सहकारान मोगाचें न्हू. देखून तुमकां काळजांत हांव देव बरें करूं म्हूण हांव अपेक्षिता. Do you wish to make $1 million? What if we told you you could do it in just 10 years? Unbelievable? Believe it. Presenting the Millionaire Federal Savings Fund, a one-of-a-kind savings fund that can get you $1 million. All you need to do is make some easy monthly installments. And you can even avail loans against the balance in your deposit account. Log into www.federalbank.co.in/deposits to know more. Federal Bank, your perfect banking partner. Enjoy exclusive wealth management advice and services like wealth relationship managers, periodic portfolio analysis, exclusive webinars, and so much more with Celesta from Federal Bank. Federal Bank, your perfect banking partner.